the first lady exclusive guest on our podcast. Why do you think ह्या जनरेशनाक इतलो स्ट्रेस कित्याक? जे घडपाचे आसा ते घडटले. तुमच्याच टॅलेंटाचेर तुम्ही डाऊट करू नका. Taking stand for yourself is a very rare thing when it comes to women especially. भुरग्यांच्या मनान भरलेले असता आम्ही रांदपाक जाय, उश्टे काडपाक जाय. घरांतल्यान पहिले कोण तरी कलाकार म्हणून भायर सरता. मेन प्रॉब्लेम हो जातालो की लोक कितें उलयतले. अरे तू कित्याक आयदनां घासता ती? तू चेडो मरे. ते खायना जेयना. नाका नाका तेका कित्याक आयदनां घासूंक लायता गो? Why do women always suppress their emotions? माझो हिशोब अशें की तुका शिक्षण कमी असल्यार जाता पण तू उलोवन दाखय. ऑडियन्सांतल्यान कोणे तरी कमेंट मारलो आणि तुम्ही त्यांच्या थंय ते नाटक थांबयलें. सहन शक्तीक सुद्धा एक मर्यादा असता. बट जेन्ना तुम्ही लग्न जाली तेंगेर गेली, हाव वॉज युअर मदर इन लॉ? काय गो चल नाटक शीक म्हणजे हांगा काडटा सांगतना. 26 वर्सांचो नाटकाचो आणि फिल्माचो एक्सपिरियन्स एज लायफ लेसन्स तुम्ही कितें घेतले? मनीस जन्माक येवप म्हणजे भाग्याची गजाल म्हणटा, पण एक कलाकार म्हणून जन्माक येवप ही सौभाग्याची गजाल. नमस्कार, येवकार तुमकां सगळ्यांक. म्हजें नांव सिद्धेश नायक आणि तुम्ही पळयता द सिंपल टॉक्स ऑन FCR प्रोडक्शन्स गोवा. तुम्ही पयलींच्यान आयकत येयले आसतले अँड आय एम शुअर अ लॉट ऑफ यू वील अग्री वेन आय से दीस. विमेन आर पावरफूल बियॉन्ड वर्ड्स. जेन्ना तुम्ही तुमच्या आवयक पळयता, भयणीक पळयता किंवा बायलेक पळयता, यू वील रियलायज वन थिंग दॅट वन ऑफ युअर स्ट्रॉंगेस्ट पिलर हॅव ऑलवेज बीन अ विमेन. पूण जेन्ना वेळ येता आपलो पॅशन फॉलो करपाचो, एस्पेशली इन द फील्ड ऑफ आर्ट्स, एक्टिंग म्हण, डान्स म्हण, सिंगींग म्हण और किंवा एनी क्रिएटीव फील्ड, एका चेडवाक अशा ह्या बाबतीन सदांच डब्बलीन एफर्ट घेवचो पडटा. बट ब्रेकिंग ऑल द बॅरियर्स देर आर फ्यू वुमेन्स हू स्ट्रायव फॉर देअर ड्रीम्स. आणि आयज आमच्या मदीं अशीच एक इन्स्पिरेशन आसा जी फाटली 26 वर्सां आपलो पॅशन फॉलो करीत येयल्ली आसा. इट इज माय ऑनर टू हॅव गोवाज फायनस्ट थिएटर आर्टिस्ट अँड अ फिल्म एक्ट्रेस मॅम रेश्मा नायक. मॅम येवकार तुमकां. नमस्कार मॅम. पयलीं म्हटल्यार तुमी वळवय ह्या गांवची, गांवांतल्यान तुमी वयर सरल्या. तुमचें भुरगेपण कशें आशिल्लें? वळवय हो एक ही कलाकारांची खाण म्हणटा. म्हणजे मास्टर गंगाराम, मास्टर दत्ताराम बापू हे आमच्या गांवचे सगळे कलाकार, व्हडले व्हडले कलाकार थंयसर जावन गेले. सो त्या मातयेनूच एक कलेचो किडो आसा कसो, म्हणजे घराघरांनी कलाकार आसा थंयसर. म्हाज्या बाबाल्या सायडीक म्हजे बाबा हार्मोनियम वादक आशिल्ले, काका मधुकर शेट जे एक्टिंग करताले. सो मे बी रक्तांतल्यानूच ते येयल्ले. आईल्या सायडीक म्हजी मावशी वासंती कारापुरकर, तिवूय बीन नाटकांनी कामां करताली. सो दोनूय सायडींतल्यान एक म्हाज्या आंगान ते घुसलेले. गांवान आमच्या नाटकांच्यो तालमी जाताल्यो, आनीक कितें जातालें, खंयसर आरती वादन जातालें, खंयसर गायन जातालें. हांव ते आयकतालें आनी कानार पडोवन आयकुनूय जातालें म्हाका. म्हणजे करूंक हांवेनूय अशें करपा जाय परफॉर्म अशें दिसतालें. आनी तेन्ना सगळीं अशी उमेदीन, म्हणजे शेजारी सुद्दां हेल्प करताले. कितें समज ना म्हाजे कडेन एक वस्तू ना, जावं कसली साडी ना, जावं कसली ज्वेलरी ना, आपले काडून दिवप आनी बाय तूं कर अशें करून फुडें काडप. सदांच हांव ल्हान आसतना अशें चिंत्तालें की म्हाका एक लॉयर जावंक जाय, लॉयर जावंक जाय. आनी सिंगिंगाची आवड आसलेली. सो सिंगिंगाची आवड आसलेल्या कारणान हांव शाळेन सुद्दां पदां म्हणटालें. आमच्या वळवयनूच गंधर्व विद्यालय म्हणून हे आसलेले क्लासीस आसताल्यो, गायनाच्यो क्लासीस. थंयसर म्हाका सुरू केले, आईन बी घातले. आनी थंयसर हांव आमचे मास्टर कमलाकांत वळवयकर ते शिकयताले तेन्ना. सो हांव थंय शिकपाक स्टार्ट केलें. कितल्या वर्सांचें मॅम आसलें तेन्ना? आसतलें हांव एक 10 वर्सांचें स्टार्ट केल्लें हांवें गायन शिकपाक. कलेची आवड खूब आसलेली आनी तशें शिक्षणानूय बरें आसलें. हांव शिक्षणान दुसरें बीन अशें येतालें शाळेंच्यान. सो म्हाका अशें दिसून नासलें केन्ना की हांव एक्टर जातलें. एक्टिंगेच्या बाबतीन हांवें केन्ना चिंतून नासलें. सिंगींग आनी लॉयर हे चिंत्तालें हांव की लायट सिंगींग हांव करतलें, म्हणजे स्टेजींचेर बसून जी गाणी आसता ती म्हणटलें. आनी डान्सूय करताले? हय, डान्स करताले म्हणजे अशें भुरग्यांचे जे डान्स आसता अशें न्हू की बॉलिवूड डान्स तसले बीन तेन्ना त्या टायमार नाय बीन. अशें जी बालवाडींतली पदां, फोक डान्सीस करताले. आनी मागीर ते फोक डान्सीस हांवें
टूर्सूय केल्या खूप ऑल ओव्हर इंडिया सगळ्याक भोंवला हांव. तुमी मॅम म्हटलें उलयता की तुमचो गुरुजी आसताले ते तुमकां फुडें काडटाले ल्हान आसतना की आय थिंक थंयच्यानूच तुमकां तो पुश मेळ्ळा की बाय तूं सिंगींग बरें करता. मे बी आसत पण ऍक्टिंगेच्या बाबतीन अशें केन्ना चिंतून नासलें. वळवय गांवान गोंदळ जाता म्हणजे शिगमो आमचो गोंदळ जाता गजांत लक्ष्मीच्या देवळा कडेन. सो त्या टायमार 4 नाटकां जाता थंय आनी त्या टायमार सगळीं नाटकां गांवचेच लोक करताले. गांवचेच लोक खंयचे भायली नाटकां बीन हाडिनासले. आतां म्हण एक ते सगळे कामाक वयता कोणाक फावना ह्या हितून दुसरे भायली नाटकां हाडटात. पण त्या टायमार गांवचेच लोक नाटकां करताले आनी तेंच्यो वेगळ्या वेगळ्या वाड्यांचेर रिहर्सल स्टार्ट जाताल्यो. सो म्हाका ते ल्हान आसतनाच्यान आयकपाची संवय आनी एकदां म्हाज्या मावशेक थंयचो रोल आसतालो म्हणजे आमच्या गांवान आफयताले. सो तिची रिहर्सल पळोवंक वचप. तेंची पदां आसा जाल्यार पेटी मास्तर येताले तबलजी येताले ते पेटयेचो बीन आवाज पडलो कानार की रावोंक जायनासलेले. हांव वचून आयकताले बसून पळयताले. मागीर तेंची सगळी पाठ जावप ती पदां. घरा कडेन येवन ती पदां आमी म्हणप म्हणजे हांवें सगळी पाठ जाल्या न्हू आनी ती पाठ जाता म्हणटच तेंचें भाशणूय पाठ जातालें. ते मास्तर थंयसर तांकां शिकयताले ते पळोवप आनी तशें तशें घरा कडेन येवन ते संवाद फेक करप तशें तशें म्हणप. मागीर म्हाज्या बाबाक उमेद जाताली कित्याक ते स्वता पेटी मास्तर आसले हार्मोनियम वादक. सो तांकां उमेद जाताली की हां बाय बाय म्हणून दाखय म्हाका अमकें म्हणून दाखय म्हाका. सगळीं पदां म्हणून दाखोवप भाशणूय उलोवप वाह वाह करताले. आनी हांव गावपाक लागलें घरा कडेन की शेजारी आसलेली न्हू ती आपलें काम दवरूनय आयकताली. तेवूय म्हाका एक अशें बरें दिसतालें की ती आयकताली. हें केन्ना कळटालें कोण गाता गो अश्यो गजाली जाताल्यो. आनी तेन्ना ते अशें ना की कोणागेर टीव्ही लायल्या अशें ना. थंड वातावरण आसतालें त्या टायमार. आनी तेन्ना अशें दिसतालें म्हाका की हांव दुसऱ्यांचें भाशण उलयतां. एक पद आसा खंयचे कॅरेक्टराचें पद आसा तेजें भाशण उलयता. मागीर तेज्या वांगडा जो कोण कॅरेक्टर आसा तेजेंय भाशण उलयता. वेगळे वेगळे तरेन उलयता. जशें थंय मास्तर शिकयता तशें हांव हांगासर घरा कडेन करता. सो म्हाका म्हाजी धाकटी भयण सुद्दां विचारताली माई म्हणटाली म्हाका माई तूं तें नाटक कशें करता गो येवन अशें तूं अशें उलयता रोखडेंच तशें उलयता रोखडेंच आनीक दुसरे भाशेन उलयता अशें कशें उलयता. ना हांव थंय पळयता न्हू गो म्हाका तें आवडटा भरपूर अशें ताका सांगप हांव. पूण तेन्ना सुद्दां चिंतूंक ना की हांव एक्टर जातलें बीन म्हणून. आय थिंक तुमी एक्टिंग चूज करना एक्टिंगे तुमकां चूज केला बिकॉज तुमचो सरावंडिंगूच तसो आशिल्लो. मॅम तुमी जेन्ना आतां आय थिंक दीस इज वेर तो तुमचो एक्टिंगेचो किडो तुमच्या भितर सरलो जेन्ना तुमी तुमच्या शेजाऱ्याक सगळे जाण प्रॅक्टीस करता तालीम करता तेन्ना पळोवपाक लागले तेन्ना तुमचें पयलें नाटक तुमकां केन्ना मेळ्ळें? पयलें नाटक म्हणशी जाल्यार हांव 10 वर्सांचें आसलेलें आनी आमच्या गांवानूच जेन्ना नाटक काडटा तेन्ना तेंच्यांनी पळयलें की शेजाऱ्यांक खबर आसलेंच गुरुजींक म्हाज्या खबर आसलें गायनांक वयताले तेवूय खबर आसलें आवाज बरो आसा ते जाणा आसलेले. सो आमच्या गांवान बायलांचें नाटक काडलें सिंहाचा छावा म्हणून नाटक मराठी नाटक. सो तेतून एक ज्यो दासी आसता दासी लवंगिका सारंगिका अशे 4 दासी आसलेल्यो ते उत्तराच्यो. सो ते एक दासी तितूंतली लवंगिका म्हाका करपाक दिली आनी भरपूर रिहर्सली मारप तेन्ना कारण सगळीं बायलां रातच्या टायमार मेळप तांकां टायम तितलो मेळटालो की रातच्या टायमार बेगबेगीन घरांतलें काम करून ती बायलां सगळीं येतालीं. आनी मास्तर आमचे विनायक तारी सर ते येवन गांवचेच आनी ते नाटकां बसोवपाक भायर भायर वयताले तेन्ना. सो तेंच्यांनी तें नाटक बसयलें आनी म्हाका दाखोवप तेंच्यांनी कशें करप कितें उलोवप बीन. सो हांव शिकलें आनी हांवें केलोय बीन रोल आनी एकाच नाटकान त्या फर्स्ट टायम रोल करून म्हाका 3 रोल दिले. फर्स्टूच जी नर्तकी नाच करता न्हू ती नर्तकी म्हाका नाच करपाक लायली म्हज्या आंगार काट येयलो सांगतना. ती नर्तकी नाचलें हांव तेच्या नंतर रोखडेंच ड्रेस चेंज करून हांव लवंगिका जालें दासीचो रोल केलो आनी एक्चुली 4य दासींक ती पदां आसलेली 4 पदां आसलेली तिका दासींक. पूण ती 4य नरहरी बुवा जे आसलेले न्हू ते पेटी मास्तर आसलेले तेन्ना तेंच्यांनी ती 4य पदां म्हाका एकट्याकूच म्हणपाक लायली तांकां आनीक म्हणपाक लावना कोणाक. ती नाका गो तूं घे म्हणपाक लागलें. सो हांवें ती 4य पदां म्हाका ती पदां सुद्दां आजून याद आसा. सो ती पदां 4य हांवें म्हटली आनी मागीर रोखडेंच तो रोल सोंपना फुडें ड्रेस चेंज करून शिपाई केलो म्हाका जो एकाच नाटकान फर्स्ट टायम
3 रोल केले हांवें. एक नर्तकी स्टार्टींग, सेकंड लवंगिकेचो रोल सेविका आणि दासी, आणि थर्ड मागीर शिपाई म्हणजे जस्ट बेश्टो उबो रावपाचो आणि अभिमन्यू अशी मूठ मारिना फुडें पडपाचो आनी मरपाचो. सो ते 3 रोल केले आनी लास्ट तो शिपाई जावन हांव थंय मेलें. सो म्हाका ती अजून अशी याद आसा की काल पयर जाल्ले भशेन अशी गजाल दिसता. अशी ताका कितलीशीच वर्सां जालीं, 10वें वर्स आसलेलें म्हाका तेन्ना, 5th आसलेलें हांव. सो त्या नाटकाचे मागीर 3 काय 4 कितें शो केले चोपड्या त्या टायमार, बायलांचें नाटक न्हू. आनी तें नाटक खूब बरें जाल्लें. बरी सगळी कलाकार, म्हणजे आमच्या गांवानूच, गांवची मातीच तशी की घरान सगळे कलाकार आसा, सगळे तरेचे कलाकार आसा. हे आमी सदांच नोटीस केलां की जेन्ना भुरगीं ल्हान आसता तेन्ना आवय बापूय सदांच सपोर्टीव आसता. कितें आसूं मागीर तें नाटक आसूं किंवा डान्स आसूं किंवा गायन आसूं, की चल आपणाल्या बायक व्हरुया स्टेजीर और आपणाल्या चेड्याक व्हरुया स्टेजीर, उमेदीन व्हरतात. तुमी सुद्दां ल्हान आशिल्ले, आय थिंक तुमी 5th कितें तरी आशिल्ले. म्हाजें बी तशेंच जाल्लें. म्हाका शाळेन आसतना खूब फुडें काडटाली आई, आनी तांकां उमेद जाताली की बाय आमचे गाता, बाय आमचे डान्स करता, बाय एक्टींग करता. शेजारी तशेंच सपोर्ट करताले. पूण जशें वयान येयलें आनी वयान येयना फुडें म्हाका दिसलें की हांवें करचें नाटक, हांवें खंयसर तरी वयचें भायर, हांवें म्हाजी कला दाखोवची. त्या टायमार सगळे बॅरियर्स येयले की ना, लोक कितें म्हणटले, तूं रातचें भायर उरतलें, घरा कडेन केन्ना पावतलें, कोण तुका पावपाक येतलो, वाटेर कितें जालें जाल्यार ही सगळी चिंता जाताली. तो एक पिरियड म्हणजे अमूक एक पिरियड पर्यंत तूं कर, मागीर स्टॉप, अशे तरेचें एक हें आसलेलें. म्हाका दिसतालें की ना, म्हाका करपाक जाय. पूण एक बायल मनीस असल्या कारणान ती इच्छा दामून दवरची पडटाली त्या टायमार सुद्दां. पण कशें तरी करून मागीर फुडें कशें तुमी हाव डीड यू फायट फॉर दॅट, की तेन्ना बिकॉज तेन्नाचो वेळूय डिफरंट, काळूय डिफरंट आशिल्लो, आनी तेन्ना नाटकां करप, रातचे भोंवप, एस्पेशली गर्ल्सां खातीर खूब चॅलेंजींग आसतालें. हाव डीड यू ओवरकम दोज कायंड ऑफ चॅलेंजीस? तेन्ना कशें कितें केलें तुमी? स्टार्ट कशें जालें की गांवान आमच्या नाटक जातालें तेन्ना ओके आसलेलें, म्हणजे गांवान अलाव करताले, थंयच्या थंयच रिहर्सल्स, थंयच्या थंय शो जातालो, मागीर परत रोखडेच घरा पावताले. लागींच आसा देवूळ, देवळाच कडेन आमचें घर, गजांत लक्ष्मीचें देवळाच कडेन. सो सगळे गांवचे वळखीचे आसताले. आनी मेन कशें आसा, एक दादल्या मनशाची हुकूमशाही कशी आसता, मेल डॉमिनेटींग म्हणटा तशें, की बाबा ना, बायल मनशांनी भायर सरप ना रातचें, चड वेळ अशें बेगीन घरा पावपाक जाय. तेका लागूनच मे बी पयलींच्या नाटकांनी जावं आजून सुद्दां लेडीज एकूच आसता जावं दोनूच आसता, चडशे दादले आसता, जावं ते घरा कडल्यानूय दादले धाडिना म्हणूनय ते एक कारण आसूंक शकता, जावं दादल्यांक आपली कला चड दाखोवपाक जाय, म्हणजे दादल्यांनी चड आसपाक जाय, लेडीज कमी आसल्यार. आनी एक गजाल म्हणटा ती लेडीज कमी मेळटाली त्या टायमार, म्हणटकूच ती पेमेंट तांकां चड दिवचो पडटालो. सो तांकां पेमेंट चड दिवचो पडल्या कारणान मे बी ते दादले ते एकूच लेडीज पुरो, इतलेंच नाटक आसूं अशें जातालें आसतलें, अशें म्हाजें थिंकींग. एक 15-16 वर्सांचेर नाका, आमकां लोक अशें म्हणटले तशें म्हणटले, फॅमिलीचे सगळें बर्डन येवपाक लागलें. राजदीपान हें तेज्यान पयलीं 10वी 11वी 12वी जाली म्हाजी. 12वी शिकलें हांव, आनी घरांतली आमच्या हालत तितली बरी नासली, म्हणजे फायनान्शियल आमकां सपोर्ट करपाक, म्हणजे जरी म्हाका लॉयर जावपाचें आसलें तरी तेका लागून खूब शिक्षण जाय आसलेलें. शिक्षण म्हटल्यार पयसो येयलो, आनी पयसो फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसलेल्या मनशाक तुका शिक्षण कशें घेवपाक मेळटलें. सो आमी 4 जाणां भावंडां, आनी बाबा जरी म्हाजे पेटी मास्तर आसलेले तरी ते फ्रिडम फायटर आसलेले. सो तांकां गुडघ्यांक मातसो प्रॉब्लेम आसलो, ते काम करपाक शकनासले. सो आई खंयसर तरी अशी काम करून आमकां पळयताली, आनी सॅल्यूट टू हर, कारण 4 भुरग्यांक त्या टायमार ती एकटी काम करून 4 भुरग्यांक तिणें शिकयली, कशी जावं 12वी पर्यंत तिणें आमकां शिकयली 4 भुरग्यांक. फुडें मागीर हांवेनूच विचार केलो की हांव सदांच, आनी त्या टायमार एक अशें आसलेलें वातावरण की तूं एक 10वी केली, तुजे कडेन फुडें शिकपाक जमना, बॅग खानांक लाय, डबो घे, कोणूय कामाक वच, पॅकर म्हणून. आई कांती शेट म्हाज्या आईचें नांव, आनी खूब हार्डवर्कींग वुमन. तिका हांवें सारकी अशी पळयल्या की दादलो कशी ती झटून तिणें काम केलां, आनी आमकां 4 जाणांक तिणें शिकोवपाची दवरूंक ना. दॅट इज ग्रेट थिंग. तिणें इतल्या त्रास काडून आमकां 4 जाणांक शिकयली कशी तरी करून.
आनी तिका हांवें सांगलें मागीर त्या टायमार आई आतां आसूं म्हणजे शिक्षण आनी हांव फर्स्ट क्लास येयल्लें 12th कॉमर्स केल्लें हांवें सो तरी आसतना म्हाका फुडें वचपाक मेळना म्हणून हांवें आईक सांगलें आई म्हटलें आसूं हांव कामाक वयता भावाक एकट्याकूच शिकय आमचें बरें आसा आमी कोणाल्या तरी घराक वयपाची न्हू सो शिक्षण तितलें पुरो हांव आतां कामाक वयता हांव सो कुणें कामाक वचपाक लागलें सो कामाक गेल्यार थंयसर हांव उलयता हो भाव म्हाजें पळोवन जावं सिंगींगूय करता आमी गजाली करीत करीत काम करतालीं न्हू लायनीचेर एका आसत जाल्यार खंयच्याय सो थंयसर एक सावय वेरेचोच भुरगो सूर्यकांत नायक म्हणून तो थंय कामाक आसतालो ताणें म्हाका पळयलें आनी ताका कळ्ळें की हेजे भितर कितें तरी एक्टिंगेचें आसा पोटेन्शियल आसा सो त्याच टायमार शांतादुर्गा स्पोर्ट्स क्लब म्हणून वेरेची एक संस्था आसलेली तेंच्यांनी ठरयलें की एकांकिका कंपिटिशन आसलेलें ताका भाग घेवचो आनी एक एकांकिका संजीव वेरेकर लिखीत मांड ओसाड जातना म्हणून कोंकणीन एकांकिका आसली बरयल्ली सो तांकां ते लेडीज मेळनासलेलें सो हेणेन म्हाका पळयलें थंयसर उलयता करता तें आनी ताका दिसलें की हांव कितें तरी करपाक शकता म्हणून ताणें म्हाका विचारलें आनी अशें भिवूनच विचारलें की तूं करपाक शकतलें आनी म्हणलें म्हाका आवड आसा पूण तुका घरा कडेन विचारचें पडटलें आईक विचारचें पडटलें बाबाक विचारचें पडटलें तो बावडो येयलो आमगेर विचारपाक पूण तो एकटो येयलो ना ताणें कमलाक्ष खेडेकर जे डिरेक्टर आसलेले त्या टायमार तांकां घेवन येयले आनी ते येयले आनी तेंच्यांनी आईक सांगलें की हांगाच आसतली एकांकिका आनी ताका आवड आसा न्हू सो ते कंपिटिशनाक आनी अशें न्हू नाटक बीन व्हडलें न्हू एक वराची एकांकिका सो ती एकांकिका तेन्ना हांव हार्डली 16-17 वर्सांचें आनी तो रोल आसलेलो तो म्हाका 65 इयर्स लेडी जाणटेलीचो सो तो हांवें केलो रोल केलो आनी पयले फावटी केलो तेन्ना तितलो बरो जालो ना तो पळोवपाक जेन्ना तो रायटर येयलो संजीव वेरेकर तेन्ना ताणें सांगलें त्या रायटरान की एक 60-65 वर्साची बायल आसा ती एक दर 16 वर्सांचे भुरगे करता जाल्यार ताणें तें कशें करपाक जाय कशे तरेन करपाक जाय ताका मातशी तरी धाप लागतली ती उलयतना मातशें तरी जाणटेपण येवंक जाय तें वॉयस मॉड्युलेशन जाय तेन्ना म्हाका खंयसर तरी जाणवपाक लागलें की कॅरेक्टर केलें म्हणून जायना की तेजे स्टडी जावपाक जाय की बाबा आपूण खंयचे एजीचो रोल करता कितें करता हें कळपाक जाय सो हांव तशें मागीर व्हेरी नेक्स्ट एका शोवाक हांवें ताणें सांगलेलें तें सगळें आत्मसात करून ते प्रमाणे हांवें रोल केलो आनी ती एकांकिका मागीर वयता थंयसर फर्स्ट येवपाक लागली आनी वयता थंयसर म्हाका बेस्ट एक्ट्रेस प्रायज वयता थंयसर म्हणजे इतले ल्हान एजीर सुद्दां हांवें इतले जाणट्याचो रोल करून आनी फर्स्ट टायम कशें न्हू की प्रायजां काडली भरपूर म्हजें नांव जावपाक लागलें पेपरांचेर नांवां येवंक लागलीं आनी म्हाका उमेद जावपाक लागली येस आय कॅन डू इट अशें जावपाक लागलें पूण कितें ही आतां एकांकिका सोंपल्या नंतर कितें मागीर कितें उरतलें न्हू परत आसलेलें तशें कामाक वचपाचें तें काम चालूच आसलें म्हाजें कामाक वयतालेंच हांव आनी हेकाय बीन म्हणजे एकांकिकेक रिहर्सलीक आनी सकाळी कामाक वयता आनी सांजचे मागीर तुमी रिहर्सल करून हें जाल्लें न्हू स्टार्ट जाल्लें न्हू तें कंपिटिशन तेन्ना अशें न्हू की कमर्शियल अशें न्हू कंपिटिशनाक वयतालें ते चुकोवन केन्नाय आसतालें न्हू पण वयता थंय कंपिटिशनाक बेस्ट एक्ट्रेस म्हाका मागीर उमेद येयलीशी म्हणजे पेपरांचेर नांवां जावंक लागलीं फोटोज येवंक लागले उमेद जाली आईकूय मातशें बरें दिसपाक लागलें पूण ही जाली एकांकिकेची बाजू आतां म्हाका जर एक्टींग करपाक जाय जाल्यार फुडें कितें कशें कितें आनी म्हाका खूब उमेद आसली की हांव केन्ना तरी टीव्हीर दिसूंक जाय म्हणजे सिरियलींनी येवपाक जाय इवन हांव फिल्म्स पळयतालें सिरियली पळयतालें घरा कडेन येवन हांवें एक्ट करप एकुलतेच एक कडेक रावप आनी हांवच बडबडटालें डायलॉग्स बीन अशें पिशे कशें अशें सो ती धाकटी भयण म्हाका सदांच नोट करताली आनी ती विचारताली म्हाका तूं अशें कशें उलयता बीन म्हणून तें जालें तेज्या नंतर ती एकांकिका सातेरभाटान आसलेली आमच्या थंयसरूच बरें सगळ्या आख्ख्या गांवान गोंयान आख्ख्या करून करून सातेरभाटान कंपिटिशन आसलें थंय दिसता राजदीप येयल्लो पळोवपाक आनी ते राजदीपान पळयलें आनी ताका म्हाजो एक्ट आवडलो तो म्हाका मेळ्ळो येवन आमगेर आनी म्हाका सांगपाक लागलो तुवें म्हणलेलो एक्टींग केली पळय न्हू आपल्याक भरपूर आवडली तेन्ना आमकां म्हणपाक लागलो नाटकान एक लेडीज जाय तूं करपाक शकता हांवें म्हटलें म्हाका म्हणलें आवड आसा पूण तुका आईक विचारचें पडटलें परत मेन थंयसर सगळें बरें म्हणपाक लागलो तो
तो येयलो, आईक सांगलें तेणें आनी हांवेंनूय मातशी आईक कन्विन्स करपाचो प्रयत्न केलो. आनी तेन्ना तें आसलेलें मराठी नाटक ऑल द बेस्ट. कोंकणी नाटक न्हू, मराठी नाटक. तेन्ना कला चेतना जावत नासली, संस्थाच नासली. सो मराठी नाटकाक ऑल द बेस्ट नाटकाक तेन्ना मिलन वांयगणकर म्हणून चली आसली, तेंच्या वांगडा रोल करताले. सो तेजो कितें तरी घरांतलो प्रॉब्लेम जाल्लो आनी तेका लागून हांकां जाय आसलेलें. तिसरे दिसा शो आसा, म्हाका सांगता 2 दिसांनी रिहर्सल करपाची, तिसरे दिसा आमकां शो आसा, तो करचो पडटलो. आनी ऑल द बेस्ट सारकिल्लें नाटक जेची स्क्रिप्ट ना, आनी हेंच्यांनी म्हाका लागून ती बावड्यांनी म्हाजे तितलेच पार्ट कितें आसा ते बरोवन काडल्या आपल्यापुणूच. आनी बरोवन काडल्या तेजेरूय त्या नाटकान तशें कांयच ना. ते सगळे स्टेप्सांचेर जावं टाळयो दिवपाचेर अशे तरेचें नाटक तें. एक तुवें जागा हालोवंक जायना, त्याच जाग्यार त्याच टायमार पावपाकूच जाय, अशे तरेचें नाटक ऑल द बेस्ट. टोटल फार्स कॉमेडी सारकें भरपूर कॉमेडी नाटक गेलें हांव तेंगेर, रिहर्सल्स केल्यो आनी 2 दिसां भितर कॅप्चर केलेंय बीन हांवें तें. आनी तिसरे दिसा शो केलेंय बीन. स्टार्ट केलें आमी नाटक करपाक आनी जवळ जवळ 35 शो केले त्या नाटकाचे. पहिले कमर्शियल नाटक आनी 15 वर्सांच्या वयाचेर 16-17 अशें आसतलें. म्हणजे टिनेजर आसलेलें हांव तेन्ना. आनी अशें हांवें केन्ना चिंतूच नासलेलें की हांव कमर्शियल नाटक करता म्हणून. त्या टायमार म्हाका कांय खबरूच ना कमर्शियल नाटक म्हणजे कितें तें कांयच. नाटकां करपाचें आशिल्लें, नाटक करपाचें, थिएटर, एक्टींग करपाची आसलेली मेन. आनी कित पर्यंत हांव करपाक शकता हेंय म्हाका पळोवपाक जाय आसलेलें. आनी हय तें जातालें म्हाजे कडेन की म्हाका फक्त कळपाक जाय आसलेलें की हांवें कितें करपाक जाय, खंयच्या एका कितले रिएक्ट जावपाक जाय, कितले जावपाक जायना. तशें सिरियली पळयतालें म्हाजे कडेन जाता काय हें अशें. हें हांव पळयतालें म्हाज्या भितरूच. हांव म्हणजे एक फिल्म पळयला गलगले, तो आपल्या आपुणूच उलयता भरत जाधव की गलगले तुमी चूक करता म्हणजे तशें हांव उलयतालें स्वता कडेन म्हाज्याच भितर त्या टायमार. आतां ना, त्या टायमार हांव उलयतालें म्हाज्या भितर. सो अशे तरेन म्हाजी कमर्शियल स्टार्ट जालें. मागीर म्हण कोंकणी नाटकाची जी कला चेतना संस्था स्थापन जाली ती मागीर राजदीपाक हेमा नायक जी पुंडलीक नायकांची मिसेस आसा आमची वयनी, आमी वयनी म्हणटाली ताका, तिणेन राजदीपाक फुडें काडलो आनी राजदीपाक सांगलें की तूं कोंकणी नाटकां कित्याक स्टार्ट करिना. बरोवपी म्हण दादा आसाच आनी बसोवपी म्हण श्रीधर बाई आसा, प्रकाश थळी आसा. अशें करून तेंच्यांनी ताका फुडें काडून मागीर कला चेतना स्टार्ट केली आनी मागीर कला चेतनानसून म्हाजी जर्नी कमर्शियल नाटकाच्यान स्टार्ट जाली. सो स्टार्टींग कशें आसलेलें, वयनीन आमगेर येवन म्हणजे हेमा नायक आमगेर येवन आईक कन्विन्स केली. म्हणजे तिका सांगली पयलीं की पळय तूं नाटकां भायर रातचे धाडिना म्हणटा, ही संस्था आसा ती हांगसरलीच आसा, गांवचीच आसा. सो गांवानूच रिहर्सल सांगात जातल्यो, ताका खंय वयपाची गरज ना. हांगसरल्यान फक्त 1-2 किलोमिटर सावय ताका देंवपाचें कामारसून येतना, रिहर्सल करपाची, मागीर राजदीप हाडून ताका घरा पायतलो. तूं तें टेन्शन घेवं नाका. राजदीपा कडेन स्कूटर आसली तेन्ना बजाज. सो त्या स्कुटरीन म्हाका पायतालो, व्हरूंकूय येवचें पडलें जाल्यार व्हरूंकूय येतालो. आनी सामको रिस्पेक्टेड म्हणजे इतले सारकें कॅर घेवप आसलेलें तेन्ना तेजें की ताका पयल्यारूच. आनी राजदीप खरेंच बरो भुरगो जो त्या टायमा वरसून म्हणजे यंग आसतनाच्यान सुद्दां तो अशें ना की बाबा चेडवां पळयलीं की मातशें मायंड डायवर्ट असोय ना. तो असो भुरगो आसलेलो त्या टायमार, म्हणजे एक जबाबदार मनीस आसलेलो की हेजी आपूण जर रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या जाल्यार ती सारकी निभयतलो, अशे तरेचो भुरगो आसलेलो. आनी ताणें तें केलेंय बीन. ताणें सारकें रिस्पेक्टान हाडून म्हाका पावप, हाडून व्हरप, अशें करून नाटकाची जर्नी स्टार्ट जाली. आनी आईक वयनीन सांगलें की ताका हाडून ते रातचे पायतले, परत हांगसरल्यान व्हरतले. ते खंय वयचे ना, जे भायर खंयसर गांवान वयता पळय ती वांगडा वयतली, वांगडा येतली. आनी त्या टायमार कला चेतना स्टार्ट जालें तेन्ना पिकअपीन आमी पिकअपीन वचप आनी हांव एकटें पडटलें म्हणून ताणें आपले भयणीक हाडप सद्दां वांगडा. ते माई ज्योती तेजें नांव. तेजी सारकी अशी ताका भाव भयण आनी कोण ना, पण ही जी चुलत भयण आसलेली ते सदांच तेच्या फाटल्यान आसताले. आनी तेच माई म्हाज्या वांगडा येताले जेन्ना नाटकां सुरू आसतना. एवरी शो
एवरी शो ते वांगडा आसताले म्हाज्या वांगडा, म्हणजे एकटे उडोवना म्हाका तेन्ना त्या टायमार. म्हणजे ती जी स्टार्टींग जर्नी असली थंय भिवपाचें म्हाका खरेंच गरज नासलेली, कारण वांगडा माईय आसलेले, वांगडा ही सपोर्टीव टिमूय आसलेली. आय थिंक राजदीपान एज अ टीम सगळ्यांक सारकें सांबाळून दवरलेले, रिस्पॉन्सिबिलिटी सारकी हय सारकी घेतलेली. म्हणजे हेज्या फाटल्यान वयनी आसा, वयनींचो हात चड आसा, कारण वयनीन ताका सारको शिकयल्लें की कशें कितें ग्रूप हँडल करप, कशें रावपाक जाय तुवें, कितले पर्यंत उलोवंक जाय आनी कितले पर्यंत उलोवंक जायना, कितें उलोवंक जाय कितें उलोवंक जायना, हें सगळें वयनी शिकयताली. म्हणजे तेंचो हात सदां आसतालो तेज्या वयर. सो तेका लागून मागीर ताणें आमकांय तशी सांबाळ्ळी बरी. आनी एका फुडें एक कलाकार आसले भितर तेज्या वांगडा, म्हणजे हेमंत कासार म्हण, रविंद्रबाई, मागीर बाप्पो, सगळीं आमी वांगडा आसतालीं. आनी एक फॅमिली कशी, टीम म्हणिनासतना फॅमिली म्हटल्यार जाता चड करून, कारण कला चेतना ही म्हाजी फॅमिलीच जाता. सो एका फॅमिलीनूच आसा कशें जाल्लें. घरांतल्यान पयले कोण तरी कलाकार म्हणून भायर सरता, बिकॉज दीस वॉज नॉट अ नॉर्मल थिंग. ओके, घरांत खुबशे कलाकार बोल्ल्या तर तूं एकटे कलाकार जा. यू वर चुजींग अ डिफरंट पाथ दॅट टायम. तेन्ना आशिल्लो कितें अपोज, काय पयल्याच खेपेक तुमकां हय म्हटलें? ना, पयलीं अपोजूच आसलो. म्हणजे अपोज ह्याच कारणां खातीर म्हाका आई म्हणटाली की गांवान कर बाय, म्हणजे ते गांवान जाता न्हू, भायर खंय वचप म्हटल्यार मागीर लोक कितें उलय. मेन प्रॉब्लेम हो जातालो की लोक कितें उलयतले. शेजारी लागचे आसा पळय ते म्हणटले की, आनी तेन्ना म्हणटाले बीन की तेका रातचे कोण कोण पावपाक येता, कोण गो आयज हो येयल्लो फाल्यां तो येयल्लो, अशें जातात. त्या टायमार तरी जाताले, कारण लोकांगेर सगळ्यांगेरूच टीव्ही बीन नासल्यो. आयज कशें आसा, आयज वातावरण अशें आसा, प्रत्येक जाण आपल्या आपल्या घरान टीव्ही लावन सुशेगाद त्या आवाजान, आपल्या घरांतल्याच माहोलान त्या आवाजान गुंग आसता. दुसऱ्याचें कोण काय अशें आयकूंक पावना. त्या टायमार अशें नासलें. त्या टायमार प्रत्येक जाणांगेर शांतता आसलेली एक तरेची. 3 सांज जाली, रात जाली की थंड. आतां तरी लोक जागे आसता, त्या टायमार लोक जागे आसनासलेले. अकस्मात कोणाचो तरी आवाज रातचो येयलो म्हणजे सगळीच जाणां जागी जातालीं, कोण तरी येयला अशें जातालें. सो तशें जातालें त्या टायमार की रातचें हांव 2 1 3 पावलें काय ना तें म्हाका पावंक येतालें न्हू. आनी तेन्ना कशें पिकअपूच येतालीं न्हू ती. पिकअप येयली म्हणजे सगळ्यांक आवाज येतालो, अरे इतले रातचे पिकअप खंयची येयल्या. मागीर ते म्हाका पावपाक येताले घरा कडेन. आनी पावपाक येता तेन्ना सगळे वाटेर खंय जर कुत्रे बीन आसा जाल्यार ते भोंकताले. सो सगळ्यांक जाग जाताली. तेका पावपाक येता रातचे, कोण पावपाक येता, कितें करता. मागीर हळू जेन्ना नाटकां जावपाक लागलीं, नांवां जावपाक लागलीं, तेच लोकांची मतां बदलली. तेन्ना ती म्हणपालेली ना, ते नांव करता, ते बरें काम करता, ते नाटकांनी आपले कला दाखयता, हे सगळे तेच लोक उलोवपाक लागले आनी तेच सपोर्टूय करपाक लागले. आयज तेंच्या म्हणजे जे तेंच्या नजरेन रिस्पेक्ट देंवल्लो, ते तेंच्याच मेंटलिटीन देंवल्लो, तो रिस्पेक्ट आपुणूच वयर सरलो. आयज तीच मनशां तितल्याच रिस्पेक्टान म्हाका पळयता, तितल्याच रिस्पेक्टान म्हाका हडकिता. सो ते जोडले हांवें आयच्या काळान. त्या टायमान हांवें स्ट्रगल केल्ले, ते सगळे सहन केले तेंचे उलयता तितले आयकून. कशें मॅम म्हणजे तेन्ना तो कसो आशिल्लो स्ट्रगल? म्हणजे ऑब्वियसली लोक थोमणे मारता, कितें मारता, ते कानान घेवचेच पडटाले. ते तुमी एका कानान घेताले, दुसऱ्या कानांतल्यान सोडून दिताले काय कशें? वॉज इट डिमोटिवेटींग दॅट टायम की वायट दिसताले लोक अशें कितें? डिमोटिवेटींग हांव धरिनासलेलें. प्रत्येक म्हाजेर आसा न्हू. मागीर लास्टाक कशें आसा, हांव जर ते चिंतून रावलें जाल्यार हांव हें करपाक पावचें नासलेलें. ही कितें म्हणटा, ती कितें म्हणटा. आनी आई म्हाजी अशी आसलेली मनीस की ती सदांच सांगताली की आपूण बरें करून दाखोवंक जाय. बरें केलें जाल्यार लोक उलयता, वायट केलें जाल्यारूय लोक उलयता, पूण बरें केलें जाल्यार बरें उलयता, वायट केलें जाल्यार वायट उलयतात. सो बरें करपाचो प्रयत्न करप, हें हांव सदांच लक्षांत घेतालें. आनी गरीब घराण्यांतलें म्हणटकूच म्हाका चारूय बाजूंनी खबर आसलेलें कशें कितें वागप, कशें कितें करप. आपल्याक कितें जाय तें मेळोंक जाय जाल्यार आपल्याक तेका लागून कश्ट करचे पडटा, बेश्टें कांय मेळना, हें हांव जाणा आसलेलें. आनी मेन म्हाजी परिस्थिती जी आसलेली तिका सपोर्ट करपाक, आईक सपोर्ट करपा खातीर हांव ह्या फिल्डान चड करून घुसलें की फॅमिलीक कितें तरी फायनान्शियल सपोर्ट जातलो. म्हाज्या नजरे मुखार ते फर्स्ट आसलेले की
तांकां सपोर्ट मेळटलो. ही जी कितें उलयता पळय न्हू ती बरें केल्यार उलयतली, वायट केल्यारूय उलयतली. सो आयज ती म्हाज्या वायट जर उलयता जाल्यार फाल्यां हेंचे दृश्टिकोन बदलतलो हेंवूय म्हाका खबर आसलेलें. हो विचार हांव सदांच करून फुडें सरतालें. आनी जर तर त्या टायमार तेंच्या आयकून हांव जर डिमोटिवेट जाल्लें, जे स्पेशली आयची भुरगीं करतात, मातशें कितें जर कोणेन कितें म्हटलें तांकां लागता खूब. आयज जी तुमची जी पिळगी आसा न्हू तांकां मातशें कोणेन कितें म्हटलें तांकां लागता ती घेवन बसता. हांव त्या टायमार घेवन बसोंक ना. हांवें फक्त चिंतलें तें म्हाज्या आवय बापायक कसो हेल्प जातलो आनी हांव कितें करून दाखयतलें. एका टायम वयतलो हें जाणा आसलेलें हांव की लोकांक तें एक्सेप्ट करपाक जावं लोकांक तें म्हाका एप्रिसिएट करपाक परत टायम वयतलो हें हांव जाणा आसलेलें. पूण तो टायम काडपाक हांव तयार आसलेलें. म्हणून हांवें तेंचेर दुर्लक्ष करून हांव म्हाजें काम करीत गेलें. कित्याक हांव जर सारकें आसा जाल्यार सगळें सारकें हेंवूय म्हाका तितलेंच खबर आसलेलें. म्हणून हांवें एक ध्येय असो धरलो आनी हांव त्याच मार्गान चलपाक लागलें. म्हाका म्हाजें पॅशन फॉलो करपाक जाय आसलें. आनी तुमी फाटलीं 26 वर्सां आतां नाटकां आनी फिल्मांय करता. ऑफकोर्स तुमी एज अ एक्टर खुबशी कितें गोश्टी शिकले आसतली, बट 26 वर्सांचो नाटकाचो आनी फिल्माचो एक्सपिरियन्स एज लायफ लेसन्स तुमी कितें घेतले? नाटकांचो आनी फिल्मांचो म्हणचे जाल्यार नाटक जेन्ना हांव करतालें पळय न्हू तेन्ना डिरेक्टर कशें शिकयता, कितले लावड करपाक जाय, लोक बसलेले आसता, भरपूर बसलेले आसता, लायव्ह ऑडियन्स. सो थंयसर तुका रिटेक ना, वन टेकान सगळें करपाक जाय. सो तितलेंच तुका परफेक्शन जाय. बरोबर. ह्यो गजाली म्हणजे फिल्मांक वेगळे, तुका थंयसर रिटेक आसा, तुका थंयसर मूड्स तुवें ते होल्ड करून परत तो मूड थंयसर परत हाडपाक जाय. प्लस हांगासर तुका लावड करपाक जाय कारण फाटल्या ऑडियन्सांक मेरेन तुजी एक्टींग दिसपाक जाय, तुजे संवाद फेक आयकूंक येवपाक जाय. आनी हितून कशें आसा फिल्मांनी तुवें जाता तितलें सटल करपाचें, जाता तितलें सॉफ्ट आवाजान उलोवपाचें कारण सगळें मायक लायलेलें आसता, सगळें कॅमेराक चड एक्टींग नाका आसता, कमी एक्टींग करपाक जाय आसता. सो इट इज डिफिकल्ट एका थिएटर आर्टिस्टाक कॅमेरा फेस करप डिफिकल्ट कारण ऑलवेज थिएटर आर्टिस्ट हो लावडूच आसता चडसो. सो जेन्ना ताका कॅमेरा कडेन येवचें पडटा तेन्ना सटल जावचें पडटा खंयसर तरी आनी तें खूब डिफिकल्ट जाता. आनी हे डिफिकल्टी चडशी डायरेक्टराक फेस करची पडटा म्हणजे फिल्मा ताका कंट्रोलान हाडपाक. सो चडशे डायरेक्टर्स मागीर म्हणटा की थिएटर आर्टिस्ट नाका, थिएटर आर्टिस्ट जाल्यार तेजे कडेन जातलें काय ना हो विचार जाता. पण चडशे डिरेक्टरांनी सुद्दां पळोवपाक जाय, एटलिस्ट एकदां दोनदां तरी पळोवपाक जाय की त्या आर्टिस्टा कडेन जातलें काय ना, आपूण सांगता तें आयकतलें तें काय ना हें पळोवपाची गरज आसता. सो ह्यो गजाली हांव म्हणजे नाटकान कितें पर्यंत करप म्हणजे डूज एंड डोंट्स आनी हितूनय डूज एंड डोंट्स कितें करूंक जाय आनी कितें ना ह्यो गजाली खूब प्रमाणान शिकपाक मेळ्ळा म्हाका. तुमकां अश्यो आगळे वेगळ्यो अश्यो कितें गोश्टी घडल्या ह्या 26 वर्सांनी? म्हणजे आतां तुमी म्हटलें पळय तुमी रातचे प्रवास करी, घरा कडेन येताले, परत कामाक वयताली आनी मागीर हळू तुमकां फिल्म्साय मेळपाक लागली. बट ह्या स्पॅन ऑफ इयर्सान लायक 26 इयर्सान अशें मे बी एक रस्त्यार कसलो इन्सिडेंट घडलो आसतलो, नाटकाच्या सेटार कितें तरी इन्सिडेंट घडलो, असो कितें आगळो वेगळो इन्सिडेंट लक्षांत येता? खूब घडल्या अशे म्हणजे फन एलिमेंट्स घडल्या, थोड्यो गजाली अश्यो घडल्या. त्या टायमार न्हू एकदां अशें नाटक एका गांवान आसलेलें आनी प्रत्येक गांवची एक रीत आसता, वेगळी वेगळी तरेची आसता पळय. खंयसर तरी एका गांवान आमचें नाटक आसलेलें आनी जेवणाक आमकां हेली सगळ्यांक जेवण मांडलेलें आसा आनी आमी गेली जेवपाक. जाल्यार एकटी बायल येयली आनी म्हाका म्हणपाक लागली की ना ना तुका थंय न्हू, तुका भितर दवरलां म्हणपाक लागली जेवण. हांव भितर गेलें, भितर यो म्हणपाक लागली. तर भितर एका रुमान ताटान वाडून दवरलां आनी तें दाट धापून दवरलां आनी तें आतां जेवण नटयेक, तेंचो शब्द नटी. सो नटयेक तें सेपरेटूच जेवपाचें, तेंच्या दादल्या वांगडा नाका अशें, म्हणजे ही मेंटेलिटी आसलेली. हांव म्हटलें ना हांव हांगा कित्याक जेवं, हांव तेंच्याच वांगडा जेवता. म्हाका म्हटलें हांव तेंच्याच बरोबर हरशीं सुद्दां जेवता. ना ना आमच्या गांवांत तशें ना, तुवें हांगाच जेवपाचें अशें म्हणपाक लागली म्हाका.
हांव गेलें आनी हांवें राजदीपाक म्हणलें, राजदीप म्हणलें ती म्हाका थंय जेव सांगता, म्हाका म्हणलें थंय जेवपाचें ना, हांव तुमच्याच वांगडा बसून जेवता. म्हणजे अशें खूब गजाली अश्यो एका एका गांवान अशें घडलां. बरोबर बरोबर. सो एकदां कामाक गेल्ले कडेन म्हाजे जे एक फ्रेंड आसलेले, खंयच्या गांवचे याद ना, पूण त्या गांवान म्हाका ताणें फोर्सिबली म्हणजे त्या गांवच्या भुरग्यांनी ताका फुडें काडलें की पळय गो येता जाल्यार आमच्या वांगडा तें नाटक करपाक येता जाल्यार पळय ताका रिक्वेस्ट कर. सो ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केलें आनी हांव रेडी जालें बीन तेंच्या गांवान नाटक करपाक. नाटक देव नाही देव्हाऱ्यात मराठी. सो त्या नाटकान गेलें हांव. सगळें जालें. नाटकाच्या दिसा मेकअप केलो. म्हाका मेकअप अजून म्हाजो मेकअप म्हाका करपाक कळना. हांव सदांच तो मेकअप मॅन आसता तेज्या फुड्यान बसता वचून मेकअप करून घेता. सो मेकअप केलो, ड्रेस केलो आनी हांव बसलां. जाल्यार एक जाणटो मनीस येयलो, खूब जाणटो आनी टॉर्च घेवन येयलो. तो टॉर्च घेवन येयलो आनी म्हाज्या तोंडा कडेन इतक्या फुड्यान येवन असो बँड जावन ताणें टॉर्च घातलो म्हाज्या तोंडार आनी म्हाका पळयलो आनी वाह म्हण लागलो. टॉर्च बंद केलो आनी तो गेलो. म्हाका सामकें वियर्ड दिसलें, ओह हेणें अशें कितें केलें काय म्हणून. आनी तांकां विचारलें तो भाऊ अशें कितें केलें ताणें जाणटेल्यान काय म्हटलें. ते हांसले आनी ते म्हणपा लागले तो तसोच म्हणपा लागलो. तो येता नटयेक पळयता म्हणपा लागलो टॉर्च घालून. ती जर बरी आसा जाल्यारूच तो नाटक पळयता, नाजाल्यार तो सरळ घरा वचून न्हिदता म्हणपा लागलो. इतले फुडें टॉर्च घेवन? हय, इतक्या फुडें येवन हे सांगपाचें म्हटल्यार हांसपाची गजाल. पूण म्हाका त्या टायमार इतकें वियर्ड जालें, तिडक येयली म्हाका. म्हणजे असो कसो करपाक शकता काय म्हणून. इतक्या ह्या टायमार बीन आतांच्या टायमार बीन जाल्यार हांव ताका सरळ विचारलें आसलें. त्या टायमार म्हाका कितें दिसलें, एक जाणटो मनीस न्हू, एक तरेचो रिस्पेक्ट आसा न्हू. पण थोडे जाण म्हणटा न्हू जाणट्यांक कमी कड्डी आसना म्हणून, ते त्या टायमार अनुभवला हांवें. सो ताणें तशें अक्षरशा तशें केलें ताणें. आनी त्या चेड्यांनी म्हाका सांगलें बीन तशें तो असोच येता, टॉर्च घालून पळयता आनी बरी आसा जाल्यार तो नाटक पळयता, नाजाल्यार तो आनी अशें म्हणटा वाह म्हणटा खंय. आनी जर तर ताका आवडना जाल्यार करता. सो ह्यो असल्यो गजाली ह्यो अश्यो फेस केल्या जावं. आनी असो थोड्यो गजाली आनीक आसा म्हणल्यार तुका कितें फन एलिमेंट सांगू शकता. हांव आय एम शुअर अशें जावं शकता की तुमचो सिन्स नाटक आसा आनी इट्स अ लायव्ह ऑडियन्स, ऑडियन्सांतल्यानूय केन्ना केन्ना कमेंट्सूय येवं तशें केन्ना कितें जाला. नाटक लाडली लक्षिका म्हणून नाटक आसलें दादांचें, पुंडलीक नायकांचें. आनी तें नाटक म्हाका दिसता काणकोण एरियेक खंयसर तरी आसलेलें आनी ऑडियन्स खूब आसलेलो. आनी त्या नाटकान एक डायलॉग आसा, म्हणजे ते नाटक लाडली लक्षिका जेन्ना स्कीम येयली त्या स्किमीचेर दादान नाटक बरयल्लें. आनी त्या नाटकान अशी स्टोरी आसलेली की ती आवय बापूय पयलीं चेड्याक बरो करता आनी जशी स्कीम येवं नाका ती चेडवाक बरी करता. सो तो सीन चलतालो थंयसर आनी तेका डायलॉग आसलेलो, म्हणजे कृतिका म्हणून जो रोल आसलेलो म्हाका, त्या कृतिकाक डायलॉग आसलेलो की हय तुमी चेड्याकूच बरो करता, तो घराचो दिवो न्हू अशें. इतल्यान ऑडियन्सांतल्यान कितें तरी कमेंट पास केलो पयलीं जो मातसो आयकपा सारको नासलेलो. आनी मागीर तो म्हणपालो आनी तूंय पणटी न्हू अशें कितें तरी ताणें म्हटलें. म्हाका सारकें सट्ट जालें सारकें. हांवें थंयच नाटक बंद केलें आनी ताका सांगलें तुका नाटक पळोवपाचें आसा जाल्यार तूं पळोवंक बस. इफ सपोज तुका इंट्रस्ट ना अशें कमेंट पास करपाचें आसा तूं गेल्यार जाता सरळ सांगलें. आनी ऑर्गनायझर्स मातशें हेका कंट्रोलान दवरा म्हणून सांगलें हांवें. मायकार अनावन्स केलें थंयसरूच रावन, थंयसरल्याच मायकार अनावन्स केलें रावल्यांनी. सो नाटक 1-2 मिनटां बंद जालें. ऑर्गनायझर्स येयले, ताका घेवन गेले कडेक आनी ताका धाडलो तेंच्यांनी. मागीर परत नाटक स्टार्ट केलें. सो अश्योय गजाली जाल्या, बऱ्योय गजाली जाल्या. आनीक एक राजरंग म्हणून नाटक आसलेलें, तितून हांव एक लास्ट जाणटेलेचो रोल करतालें, वेताळ माया म्हणून, जो वीग घालून बीन. सो एकटो पिल्लो मनीस आसलेलो आनी तितून ती जी आसा पळय वेताळ माया ती सामकी नॉटी बायल, म्हणजे इतकी जाणटी आसता पूण ती भरपूर चाप्टर अशी बायल आसता. असो रोल आसलेलो तो दादान बरयल्लो, जी सुनांक आपल्या चकमा दिता, सामकी फटयता. सो तो रोल हांव करतालें आनी तो रोल खरेंच बरो बरयल्लो म्हणून बरो जातालो. सो तो जो ऑडियन्सान आसलेलो न्हू, एकटो पिल्लो आसलेलो
तो येयला आनी परत परत आई माझी आई माझ्या आईकूच म्हाका मेळपाक जाय माझी आई म्हणजे हांव आतां आणि लास्ट आमी सॉंग म्हणटा सगळीं जाणां म्हणजे तें नाटक आनी प्लस भितर सॉंग्सूय घातलेली सो सॉंग हांव लायव्ह सॉंग्सूय म्हणटाले भितर आनी एक 10 मिनटांच्यो स्किट्स आसलेल्यो त्या नाटक म्हणजे फूल एकूच स्टोरी नासली ती वेगळ्यो वेगळ्यो स्टोरीज आसलेल्यो आनी प्लस सॉंग्स आसलेली भितर ते युट्यूबार बीन आसा राजरंग सो ते त्या रोलाक त्या जाणटेलेच्या रोलाक तो सामको पिवन येयल्लो तो मनीस ताका ती आवडली भरपूर म्हणजे बेताळ माया भरपूर आवडली तो माझी आई माझ्या आईकूच म्हाका मेळपाक जाय ती माझी आई म्हाका तूं हात दी आनी असो असो करता सकयल रावलो आनी स्टेजीच्या राजदीप म्हणलेलो अरे बाबा त्या आईच्या भितर एक बाई आसा तन्नी बाई आसा तुका दिसता आई जाणटी पूण तितून तन्नी बाई आसा भितर लाईव्ह आता सगळ्यांच्या हय लाईव्ह म्हणजे नाटक सोंपलेले त्याच टायमार सॉंग आसता लास्ट सॉंग असलेले आणि त्या टायमार तो थंयसर बोवाळ करपाक लागलो राजदीप म्हणलेलो अरे बाबा ते आईच्या भितर तन्नी बाई आसा तेन्ना तुका तशी मेळपाक मेळना मागीर हांवें ताका तो कितलो जाल्यार फॅन न्हू हांवें ताका हात दिलो मागीर तेन्ना तो खंयसर तरी शांत जालो म्हणजे अशे तरेचे ऑडियन्स वेगळे ऑडियन्स. मॅम तुम्ही तो प्रश्न म्हणलो पळय म्हाका म्हणजे तुम्ही एक इन्सिडंट सांगलो की ऑडियन्सांतल्यान कोणे तरी कमेंट मारलो आनी तुमी थंयचे थंय तें नाटक थांबयलें. टेकिंग स्टँड फॉर युअर सेल्फ इज अ व्हेरी रेअर थिंग वेन इट कम्स टू विमेन्स स्पेशली. घरान केन्नाय कितें जाता बायलां सगळीं सोसून घेता तर भयणी सुद्दां आसता सोसून घेता. ही एक खूबच वेगळी गोष्ट. हेचेर तुमकां कितें म्हणूंक जाय की यू टेल द ऑडियन्स हाव टू ट्रीट यू कॅनॉट आय कॅनॉट बी स्टँडींग हियर एंड टेकिंग डिसरेस्पेक्ट फ्रॉम यू. तुमकां हेचेर कितें उलोवंक जाय? हय ऑफकोर्स हें हांव नाटकांतल्यानूच चडशें शिकलें म्हटल्यार जाता. म्हणजे जी दादा बरयताले नाटकां न्हू तितून चडशे दादांच्या नाटकांनी चडशे हांवें रोल केले आनी एक रोल अशे आसताले की तितूंतल्यान म्हाका शिकपाक मेळटालें नाटकांतल्यान की वी शूड टेक स्टँड फॉर आवर सेल्फ की बायल मनीस म्हणून फाटीं रावप ना. आपूण उलोवंक जाय. उलयल्या शिवाय कशें कळटलें. हांव जर सहन करीत रावलें म्हाका जे त्रास कितें आसा ते हांवें जर सांगलेंच ना जाल्यार एक वेळ तुकाय कळचें ना की हांव कितें फेस करता हांव कितें सफर करता. तुकाय कळपाची गरज आसा सो हांवें सांगपाची गरज आसा. हांव सांगल्या शिवाय तुका कळचें ना. आफ्टर ऑल आमी सगळीं ह्युमन बिंग्स न्हू सो हांवें उलोवपाची गरज आसा आनी तुका समजपाची गरज आसा. हें हांव त्या नाटकांतल्यान शिकलें की कळपाक जाय म्हाका उलोवपाक जाय उलोवपाची गरज आसा. ओगी रावलें जाल्यार जावचें ना तें म्हणून हांवें थंय स्टँड घेतलो. आनी तुमकां कित्याक अशें दिसता की कित्याक बायलां चडशी अशी घरा कडेन स्पेशली सगळे सोंसूनूच कित्याक रावतात? वाय डू यू थिंक दीस हॅज ऑलवेज बीन अ थिंग की चडसो लायक स्पेशली इन गांवांनी म्हणटा पळय सदांच दादल्यांचोच हुकूम आसता. घरान कितें आसा ते बायलां फक्त मे बी रांदता और भुरग्यांक पळयता. तुमची सुद्दां सेम स्टोरी आशिल्ली की जस्ट बिकॉज फायनान्शियल कंडिशन नाशिल्लें म्हणून तुमची आई सुद्दां काम करताली तुमच्या खातीर आनी चारूय तुमकां तिणेन व्हडली केली. वाय डू विमेन ऑलवेज सप्रेस देअर इमोशन आनी ती एक्सप्रेस कित्याक करपाक पावना? एक्सप्रेस करपाक पावना कारण एक तर पयलींच्या काळांतली बायलां जी आसलेली ती कामांक खंय वचनासली. घरांतलेंच काम चूल की मूल सांबाळप अशें जातालें. दादलो जोडून हाडटालो सो ते मागीर तांकां तेंच्या मर्जी प्रमाणे करून दिवपाचें आसतलें तशें सगळें. सो एक तरेचे तेंची ती शिकवण म्हणजे आपल्या पासून मागीर भुरग्याक शिकोवप जाता की ना आमी कितें करता आमी फॉलो करता. एक जन्मजात भुरगें जें आसता तें उलोवपाक बीन केन्ना शिकता आयकून शिकता. जे आवय बापूय उलयता मागीर आवय बापूय घरान कशी वागता जर ती झगडटा आसत जाल्यार भुरगीं झगडपाचेंच त्याच मुडान आसता बरोबर. सो जशी जशी आवय बापूय शिकयता तेच घेवन फुडें मागीर बायल मनीस ल्हान आसतनाच्यानूच हे भुरग्यांच्या मनान भरलेलें आसता की ना आमचें काम हें आमी रांदपाक जाय उश्टे काडपाक जाय भुरग्यांक सांबाळपाक जाय चड उलोवंक जायना. उलयलें जाल्यार मेल डॉमिनन्स झगडी जावंक शकता. ती अवॉयड करपा खातीर आपूण थंड रावल्लें बरें. एकट्यान कोणेन तरी मारतें घेतलेलें बरें. सो ऑलवेज बायलांनूच मारतें घेवपाचें हें पयलीं पासून शिकयल्लें आसता म्हणून तें एक जनरेशनांतल्यान दुसऱ्या जनरेशनाक येता. तिसऱ्या हांवें अशें सुद्दां पळयलां की व्हडले टिचर्स व्हडले डॉक्टर्स जी बायलां आसा
ती सुद्धा घरातलो व्हायलन्स जो असतो तो सहन करता, ओगी रावता. भायर ती बरयता, उलयता करता, सगळें सांगता, पूण घरान स्वता सहन करता ह्यो सगळ्यो गजाली. तीच मागीर तेंची भुरगीं फॉलो करता. सो ते आतांच्या काळान सुद्धा जर अशी बायल जर सहन करीत जाल्यार तें इट इज रॉंग. म्हाजो हिशोब अशें की तुका शिक्षण कमी असल्यार जाता, पण तूं उलोवन दाखय, तूं तें सांग की ना हें रॉंग, हें रॉंग. तूं जर रॉंग करता, म्हाकाय तितलोच रायट आसा, हांव रॉंग करून दाखोवं, तेन्ना तूं कितें करतलो. हें दादल्याक सांगपाक कळपाक जाय बायल मनशेकूय. ओगी रावन कांयच जावपाचें ना, उलोवपाची गरज आसा, तितलीच उलोवपाची गरज आसा. जर तर एके बायल मनशेक दिसता न्हू की ना आसूं, झगडी नाका, थंड रावया, सहन करुया, ना. सहन शक्तीक सुद्धा एक मर्यादा आसता. ती मर्यादा तुटल्या नंतर मागीर बस्ट जावच्या परस तूं पयलीं पासुनूच सुरू कर उलोवपाक. ना हें रॉंग, हें म्हाका पटना, हांवूय तितलेंच उलोवंक शकता, तुका आयकपाचें आसा आयक, तुजें जितलें हांव आयकून घेता तितलें तूं म्हाजें आयक. सारकें सारकें अशें आसपाक जाय बायल मनशेन म्हाज्या हिशोबान. आय थिंक तुमी मॅम पेरंटिंगाच्या बद्दल म्हटलें पळय की जेन्ना एक आवय आपणाल्या धुवेक सांगता की बाय ना रांदूंक जाय ऑर आयदनां धुवंक जाय. सपोज तसोच तेजो सपोज भाव आसता नाल्यार भाव थंय उदक पिवन पेलो थंयच दवरता, बट ना बाय तो पेलो व्हर आनी तूं दवर भितर. ऑर धर अरे तूं कित्याक आयदनां घासता ती, तूं चेडो मरे. इट इज व्हेरी कितें म्हणटा जेन्ना चेडो असली कामां करता तेन्ना इट इज टेकन एज अ टॅबू म्हणूंक शकता, ऑर कितें तें खबर ना म्हाका. दिस इज अ पेरंटींग थिंग आनी आय थिंक हांगा खंय तरी आमी चुकता एज पेरंट्स आनी दिस इज हाव इट इज कॅरीड. एक्झॅक्टली. म्हाज्या घरा कडेन पयलीं आईल्या घरा कडेन तशें जातालें. म्हणजे आई आमचो एकूच भाव आनी आमी तीन भयणी, सो आमकां काम वांटून घातलेलें आसलें आनी भावाक कांयच काम ना. भावाक कांयच काम ना तें पळोवन म्हाका तिडक येताली सदांच की अरे आमीच काम करपाचें, तेणें काम करप ना. आनी आईचें म्हाजें मत आजुनूय तशेंच आसा. इवन म्हाज्या चेड्याक ती दर थंय वचत नाका नाका तेका कित्याक आयदनां घासूंक लायता गो तेका. आनी हांव हेज्या उलटें करता घरा कडेन, चेडवाक कांयच काम सांगिना, चेड्या कडल्यान व्हेरी नायस चेड्या कडल्यान काम करून घेता. म्हाका ती शेजारी सुद्दां आमची म्हणटा की कितें गो तेका काम कित्याक सांगता गो तूं, तेका कपडे सुकत घालपाक कित्याक सांगता गो. म्हणून मागीर आय थिंक आमी चेडे सगळे डिपेंडंट जाता. हय म्हाका तें हांवें तिका सुद्दां तेंच सांगलें, पळय फाल्यां सकाळीं सून येतली, हांवेंनूय म्हाज्या घोवाक म्हटलां तुका कांयच रीत ना मरे, तूं कांयच करिना मरे. सो फाल्यां सकाळीं म्हाजे सुनयेन म्हणपाक जायना की तेका कांयच कळना, तेका आपलो पेलो सुद्दां उखलूंक कळना अशें म्हणपाक जायना. हांव तेका कपडे सुकत घालपाक लायता, तेका च्या पाणी करपाक लायता, च्या करपाक लायता. कित्याक फाल्यां सकाळीं आमी कोण नासली जाल्यार तेका एटलिस्ट च्या तरी करून घेवपाक कळपाक जाय. सो हांव सदांच चेड्याक काम सांगता, चेडवाक तरी सांगिना. तो आमच्या घरान उलटें जाता, चेडो म्हाका म्हणटा तूं बरें मू चेडवाक कांय सांगिना म्हाका. बट आय थिंक दिस इज द मस्ट आय फील की अशेंच आसूंक जाय. नाल्यार बिकॉज आमी जेन्ना भायर ट्रॅवल करता, आतां गोंयान आसा घरा कडेन आसा ओके मम्मा पप्पा दे गिव अस थिंग्स, बट जेन्ना आमी भायर वयतले बॉम्बे वयतले आनी खंय वयतले तर आमकां स्वता वी कॅनॉट स्टे अलोन एंड वी कॅनॉट सर्वायव. नाल्यार सदांच सदां काय हॉटेलांतून आमी खावं शकना. आनी हांव बाबूक म्हाज्या तेंच सांगता की बाबू पळय फाल्यां सकाळीं म्हाजे कडेन जायना जायत, दिदीचें बरें आसा ते घोवागेर वयतले, म्हाजे कडेन जायना जायत, तूं कितें करतलो, तुका कळपाक जाय, थोडे तरी गजाली कळपाक जाय की बाबा हें अशें करता तें तशें करता, ह्यो गजाली तुका कळपाक जाय म्हणून हांव तुका सांगता, म्हणून तुका शिकयता. आनी तुका मरे बायल मनशेक रिस्पेक्ट करपाक कळपाक जाय की बायल मनीस कितलें काम करता, म्हाजें कितलें काम करता, आमी बसोनूच खावप बरोबर न्हू, आमी कितें तरी तेका हेल्प करपाक जाय, हें तुका कळपाक जाय. फाल्यां सकाळीं म्हाज्या जाग्यार जेन्ना तुजी बायल येतली तेन्ना जर तूं काम करपाक लागत जाल्यार म्हाका तिडक येतली. हांव तेका समजोवन सांगता येन्ना तर तेन पेक्षा तूं पयलींच म्हाकाच हेल्प करपाक लाग. सो फाल्यां तुज्या बायलेक तुवें हेल्प केलो जाल्यार म्हाका मागीर तितलें वायट दिसचें ना न्हू, म्हाज्या चेड्यान म्हाकाय सपोर्ट केला अशें म्हाका दिसतलें. ह्यो गजाली हांव तेका सदांच शिकयता आनी हांव तेजे कडल्यान तें करून घेता. हांव चेडवाक तरी काम सांगिना पूण चेड्याक सांगता, कारण हांवें ल्हानपणान जें अनुभवलां तें म्हाका हांगा जाल्लें नाका आसलेलें, हांव उलटें करताय. तुमी तुमच्या भावाक तशें पयलें ल्हान आसतना तेका अजुनूय तेका काम करपाची संवय ना भावाक. सो म्हाका सदांच दिसतालें ना चेड्यांनीय तितलेंच काम करपाक जाय. ते खायना जेयना, चेडे खायना जेयना, तेंकाय गरज आसा न्हू, तेंकाय पोट भरपाक जाय.
फक्त आयते ताट फुड्यान मेळ्ळें म्हणजे ते खावप जेवप. आतां म्हाजेच पळयशी जाल्यार हांवें म्हाज्या भुरग्यांकूय सांबाळ्ळां, हांवें नाटकूय सांबाळ्ळां, हांवें घर संवसारूय सांबाळ्ळा, घोवाकूय बरे तरेन सांबाळ्ळा. सो हांव जर इतलें करपाक शकता जाल्यार दादले मनीस थोडेंय करपाक शकना. म्हणून हांव तेका शिकोवन दवरता पयलीं पासुनूच. म्हणजे पेरंटिंगूच म्हाज्या हिशोबान अशें आसपाक जाय की आनी ह्यो गजाली की आयज काल बलात्कार वाडल्या, चेडवांची फकाणां करप. सो हांव आपल्या घरांतल्यानूच सुरू करपाक जाय, भुरग्याक सांगपाक, मेनली चेड्यांक सांगपाक की बाबा हें अशें अशें आसता. हांव ताका इवन सगळे बायलांच्यो ज्यो पर्सनल गजाली आसता त्यो सुद्दां शिकोवन दवरता. कित्याक ताका कळपाक जाय फाल्यां सकाळीं की बायल मनीस ही फक्त बायल मनीस भायल्यान अशी दिसता तशी ना, ती कितें कितें भितरसून सहन करता, जावं तिका कितें कितें प्रॉब्लेम्स आसता ते सुद्दां हांव तेजे कडेन शेअर करता चेड्या कडेन, की ताका कळपाक जाय की ह्या टायमार तांचे मूड स्विंग्स जाता. सो त्या टायमार तांकां सांबाळपाक जाय. सो तें हांव ताका येन्नाच जर सांगून दवरता ताका फुडें बरें पडपाक लागून. आमी एज अ पेरंट्स आय थिंक आमी खुबश्यो गोश्टी अश्यो लिपोवन दवरता की ना ती भुरगीं आसा तांकां कित्याक व्हडल्या जातकीर मागीर तांकां ते त्रास जाता. हय तांकां त्रास जाता कारण तांकां नॉलेज ना न्हू, कितें करपाचें तांकां कांय खबर ना. सो ताका येन्नाच जर सांगून ताका नॉलेज आसलेली बरी, नॉलेज दिल्ली बरी की ताका कांयच खबर ना म्हणून आपल्या कडेन तें जावना हें ताका कारण मेळपाक जायना फाल्यां सकाळीं. तेजे बायलेक ताणें तशें सांबाळपाक जाय. हांव अशें पर्सनली म्हणचें ना की तो बायलेचें काम करता अशें म्हणचें ना, कारण म्हाका खबर आसा न्हू की हांवें कितें सफर केलां. सो म्हाका त्या टायमाचेर कितें कितें दिसतालें, म्हाज्या घोवान हें करचें, म्हाज्या घोवान तें करचें अशें म्हाका दिसतालें, तशें तेजे बायलेक दिसतलें न्हू. सो ताणें तें सांबाळपाक जाय. आतां शिकवण दिवन हय म्हणून हांव तशें आतांच सांगून दवरता ताका, सगळी नॉलेज दिवन दवरता ताका, सगळे प्रॉब्लेम्स सांगून दवरता, कितेंच लिपोवन दवरिना. म्हाजी भुरगीं म्हाजी फ्रेंड्स कशी दोनूय भुरगीं. येस, आय थिंक दॅट इज हाव इट शूड बी. आय एम टॉकिंग अबाउट युअर डॉटर. तुम्ही आतां तुमच्या धुवे बद्दल उलयली. शी इज ऑल्सो ऑन द पाथ ऑफ एक्टिंग. तुमकां कशें दिसता ती तुमचेच फुटस्टेप फॉलो करता? हाव डू यू फील अबाउट इट? म्हाका खूब बरें दिसता. म्हणजे अशें आमचें आतां सगळीं तिसरें जनरेशन एक्टींग फिल्डान म्हणटात अशें. म्हाजे मे बी तेज्यान पयलींचे म्हणजे म्हाज्या फादराच्या पयलींचे जनरेशन आसले जायत, मे बी तांकां ती स्टेज मेळोना जायत, जावं तांकां इंट्रस्ट नासलेलो जायत, तशें कितें आसत. कारण ओगीच काय हे जन्मजात येयना, कितें तरी पयलींचें आसता कोणाक तरी तें म्हणून येता तुज्या भितर जन्मजात. सो म्हाज्या बाबा कडल्यान, म्हाज्या मावशे कडल्यान, म्हाज्या काका कडल्यान म्हाका येयलें. आनी हांव एक मदली पिळगी जी फुडें व्हरपाची कशी. सो म्हाज्या फुडें जें आसा जनरेशन तें हांव फुडें व्हरतां. सो ह्या बाबतीन हांव खूश आसा, कारण हांव सेकंड जनरेशन आनी थर्ड. आतां तेज्या फुडें व्हरपाचें काय ना तें तेजेर डिपेंड, पूण हांव खूश आसा कारण म्हाजे कडल्यान तें फुडें वारसा फुडें व्हरता भितर. ते ल्हान आसताच्यानूच ताणें म्हाजी नाटकां पळयल्लीं, ते म्हाका पळयताले. सो ताका ते मातशें एक्स्ट्रा आसलेलें तेज्या भितर. म्हणजे हांव ल्हान आसतना जितलें आसलेलें न्हू तेज्या पेक्षा तें डबलीन आसलेलें. कारण कितें हांगा हांव आसलेलें ताका पुश करपाक. जो सपोर्ट म्हाका ल्हान आसतना मेळो नासलेलो तितलो त्या प्रमाणान तेज्यान डबलीन सपोर्ट हांवें ताका केला ल्हान आसताच्यान. सो हांवें ताका फुडें काडला. हांवें म्हाज्या जिवाक त्रास केला पूण ताका खंयसर फाटीं दवरूंक ना. ताका प्रत्येक हाका फुडें काडला. इल्लेशें म्हाका दिसता ते जवळ जवळ 3 वर्सांचे आसलेले स्टेजीर चडला तेन्ना. आनी ताणें तेन्ना स्टोरी सांगलेली एक. ती स्टोरी इतली लोकांक आवडलेली, लोकांनी ताका अक्षरशा पयशे प्रायज म्हणून पयशे दिले, एनवलपांनी घालून ताका भरपूर पयशे दिले खूब जाणांनी. सो तेन्नाच्यान कळ्ळें की हें आसा म्हाजें लायनींग आसा, हेज्या भितर तो बरोच किडो आसा म्हणून. आनी मागीर हळू तेजे हांवें ताका तयार करप, हांवें ताका शिकोवप. पूण तुमी जावन तांकां फोर्स करना, लायक शी हरसेल्फ वेंट इनटू दिस. आनी मागीर ताका कशें आसलेलें आफ्टर 10th ताका सामकें एक्टिंगेच्याच हितून सारकें घुसलेलें सारकें तकलेन तेजें की ना आपूण एक्टिंगेचेंच हें करतलें, करियर तितून करतलें. आनी तें शी इज गूड लुकींग, सगळें आसा तेज्या भितर. सो हांवें म्हटलें तुजी मर्जी. हांवें ताका फोर्स करूंक ना केन्नाच, कसल्याच गजालीक फोर्स करूंक ना. जावं ते इतके हुशार आसलेले
की तेजे टिचर्स ताका सांगताल्यो की ना तूं डॉक्टर नाल्यार इंजिनियर जावपाचें, ओके तूं तशाच हाका चल, ती स्ट्रीम चूज कर, सायन्स घे. ताणें ना म्हटलें, पर्संटेज खूब येयल्ली तेजी, पूण तें वचोंक ना. 86% आसलेलें तें SSCक, पूण तें सायन्स घेवंक ना. आपूण आर्ट्साक वयतलें म्हणलें. आर्ट्स करून आपूण कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्स जॉयन करतलें, आपल्याक एक्टींग फिल्डान फुडें सरपाक जाय. म्हणलें तुजी विश. आमचे फॅमिली भितर थोड्या जाणांक तें आवडोंक ना, पण हांवें म्हणलें ना, हांव तेज्या मर्जी विरुद्ध हांव वयचें ना. तेका जें कितें जाय तें इंट्रस्टान करतलें न्हू. आमी फोर्सिबली खंयसर धाडटा पळय न्हू, तें खंयसर तरी ते दबावान येवन करच्या परस तेका स्वच्छंद सोडून तेका जें कितें जाय तें इंट्रस्टान करतलें आनी तें करताय बीन आतां तें. सो तें एक्टींग फिल्डान ताणें कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्स ताणें 4 वर्सांचो कोर्स केलो, तो कंप्लीट केलो आनी आतां नाटकां ते बसयताय बीन, ते एक्टिंगूय करता आनी 2 वर्सां सेगीत ताका प्रायजांय बीन मेळटा त्या हितून. सो ताणें स्वताची अशी एक इमेज तयार केली ह्या फिल्डान. सो हांवें ताका फोर्सिबली धाडूंक ना, तेजे मर्जीन तें गेला आनी जें कितें करता तें बरेंच करता तें. आनी ताका शिक्षण मेळ्ळें न्हू, रीतसर शिक्षण मेळ्ळें जें म्हाका नाच. आजून मेरेन म्हाका तें शिक्षण ना. आमचें कशें आसा आर्टिस्टांचें, प्रत्येक आर्टिस्टाक अशें दिसता जे आमी कितें करता तें नाटक. आमी कसलेंय नाटक जें आमी प्रेजेंट केलें तें मागीर शिक्षण आसूं, अर्दें ज्ञान आसूं, आमी जें कितें करता तें नाटक. हेज्यान फुडें नाटक ना. पूण जें ती शिकल्या पळय न्हू तांकां खबर आसा नाटक हें तितल्या पुरती मर्यादीत ना, तें वर्ल्ड वायड आसा. वर्ल्ड वायड तुका शिकपाक मेळटा. इट इज अ आर्ट, म्हणजे एक्सप्रेस करपाचें आर्ट, एक्सप्रेस. सो तुवें एक्सप्रेस करपाचे वेगळे वेगळे भाशांनी, वेगळे वेगळे एक्सप्रेशन्स, इमोशन्स तुवें एक्सप्रेस करपाची गरज आसता. आनी वर्ल्ड वायड वेगळे वेगळे तरेची नाटकां आपल्या आपल्या भाशेनी, आपल्या आपल्या हितूनी म्हणटा तशे नाटकां सादर जातात. सो आमी अशें म्हणपाक शकना जे की आमी करता तेंच नाटक म्हणून, अशें म्हणपाक शकना. तेंच तांकां शिकयलां. तांकां बाकीचे सगळे नाटक म्हटल्यार फक्त एक्टींग येयली ना, तांकां सगळे सेट डिजायनींग येयलो. सेट डिजायन केलोच म्हणून जायना, तो यूज कसो करप तो येयलो. तांकां मेकअप येयलो, तांकां म्युजीक फील करून कशें उलोवप, डायलॉग्स ते येयले. म्हणजे तांकां ओवरऑल सगळें फूल नाटकाचें जें कितें जाय पळय न्हू तितलें तांकां शिक्षण थंयसर मेळ्ळें. सो अशें ना की फक्त नाटक म्हणजे स्टेजीचेरूच वचून नाटक करप अशें ना. थिएटर आर्ट्स म्हटल्यार तांकां थियरी आसा, तांकां सगळें आसा. वर्ल्ड वायड कसलीं कसलीं नाटकां आसा, कसले कसले फॉर्म्स आसा नाटकाचे, ते सगळें तांकां शिकयलां जें आमकां केन्ना खबरूच नासलें. आनी तितून कितें जालें, टॅक्निकली ते स्ट्रॉंग जालें आनी एक्टींग म्हण तेजें आनीकूय स्ट्रॉंग जाली. सो हें सगळें तेजे कडेन. एक टायम असो आसलेलो की हांव ताका बोट धरून ताका शिकयतालें. आयज टायम असो येयला की तेजे कडल्यान म्हाका शिकपाक मेळटा. खूब गजाली हें म्हाका लज बीन दिसना. आय एम व्हेरी हॅपी. म्हाका तें कितें शिकयता पळय न्हू हांव तेजे कडल्यान सगळें डिस्कस करून हांव तेजे कडल्यान विचरून घेता आयज काल, कारण म्हाका शिकपाक मेळटा. हो एकूच असो न्हू, आर्ट फिल्डान खंयचोय विशय जर जालो जाल्यार मरासर ज्ञान प्राप्त जावचेंच ना तुका. मरासर कितलें कितें आसा तें शिकत रावूं कशें दिसता आनी तें सोंपचेंय ना केन्ना शिकून. असो कोणूच आसचो ना मनीस जाका कंप्लीट सगळें कळटा. सो जितलें शिकता तितलें तितलें तुजी नॉलेज वाडत रावता आनी तुका चड चड ज्ञान मेळत रावता. सो म्हाका खंयसरूच लज दिसना की म्हाज्या आयज चेडवा कडल्यान म्हाका शिकूंक मेळटा. वयल्यान हांव खूश. You are a proud mother. Yeah, of course, I'm proud mother. Ma'am, as a mother, of course, तुम्ही तांकां कितें ना कितें एडवायस डे टू डे लायफान दीत रावता आसतली. सपोज म्हाका एक तुमकां जनरल क्वेश्चन विचारूंक जाय की सगळ्या गोंयच्या धुवेंक सपोज तुमकां एक तुमची धूव अशें एडवायस दिवंक जाय जाल्यार वॉट इज दॅट एडवायस ह्या फिल्डान, एस्पेशली इन द फील्ड ऑफ आर्ट्स? ओके, आजचें जनरेशन जर पळयत न्हू शेफालीच वयल्यान सांगता. एकदर तें नाटकान घुसलें, जावं ताका नाटक बसोवपाचें आसा, जावं ताका एक्टींग करपाचें आसा, जावं कितेंय, आनी कसलें कंपिटिशन आसा जाल्यार तेजी तकली तितूनूच आसता. तेंच फाल्यां कितें जातलें, परवाचो कितें शेड्यूल, हें सगळें चिंतून तें आयचो जो दीस आसा पळय न्हू तो टोटली वेस्ट करता ओवर थिंक करून. जे ओवर थिंकींग करता पळय आयचें जनरेशन स्पेशली तुमचें, तें म्हाका अजिबात आवडना. आनी तितून कितें जाता, खूब स्ट्रेस घेता,
फाल्यां कितें जातलें, परवाचो म्हाजो शेड्यूल. अरे लायफ इज अनप्रेडिक्टेबल. लायफान फाल्यां कितें जावपाचें, आयज सांजे कितें जावपाचें आसा तें आमकां खबर ना. आमी सगळें प्लॅन केल्लें आसा पूण एज पर प्लॅन वचना न्हू. खऱ्या लायफाचो प्लॅन करपी तो आसा वयर. सो आमकां खबरूच ना कितें जावपाचें आसा तें. सो हांव कितें म्हणटा, जें आतां तुमी आयचें जें कितें प्लॅन केलां, एज पर प्लॅन तुमच्या वयता न्हू तुमी, स्टॉप इट ओवर देर. हांगासर तुमी ओवर थिंक करूं नाका फाल्यांचें परवाचें चिंतून. फाल्यां परवाचें जावंक जाय तें आपुणूच जातलें आनी तें तुमी करतलीय बीन, कारण तुमचे कडेन तो टॅलंट आसा. हेजो हिशोब कितें जाता म्हाज्या हितून की तुमी तुमच्याच टॅलंटाचेर डावट करता काय, आपल्याच टॅलंटाचेर डावट केल्ल्या भशेन ओवर थिंक करता, स्ट्रेस घेता आनी तितून कितें जाता सांग, हेल्थ बिगडटा. तें हेल्थ बिगडून घेवच्या परस आतां तुमचें जर हें आसा पळय करियर, तुमी जर एक्टिंगेन करपाचें आसा चिंतलां, जावं खंयच्याय फिल्डान चिंतलां, जाल्यार मेनली कितें जाय, हेल्थ सपोर्ट करपाक जाय. सो सांबाळपाक जाय हेल्थ. आतां हेल्थ सांबाळटलें जाल्यार नियमीत योगा करपाक जाय, जेवण खाण टायमार जावपाक जाय. अशें ना की बाबा हांवें नाटकां जी केल्या पळय ती हांवें म्हाजें घर सांबाळून, भुरग्यांक सांबाळून, घरा कडेन येवन म्हाका आयतें ताट केन्ना मेळोना जेवपाक, हांवें रांदून करून हांवें त्या टायमार जेवन खावन हांवें नाटकूय सांबाळ्ळां, म्हाजो संवसारूय सांबाळ्ळा. सो आयच्या काळान जर शेफाली सारकिल्ल्या भुरग्याक जेवण आयतें जर फुड्यान मेळटा जाल्यार तें आयतें मेळिल्लें ताका खावंक टायम ना म्हणून तें म्हाका सांगता, जाल्यार हें खंयसर तरी तें हेल्था कडेन कॉम्प्रोमायज करता. हेल्थ बिगडपाचे परिणाम जावंक शकता हेजेर, हेल्थाचेर. तशीच आयचें तुमचें जनरेशन जेंकां खाणा जेवणाचें पडलेलें ना, हेल्थाचें पडलेलें ना, आमी अमकें ठरयलां तें अमक्या टायमा भितर जावपाक जाय, हें जावपाक जाय, तें जावपाक जाय, अशें कित्याक विचार करता. फाल्यांचो परवाचो विचार, फाल्यांच्या परवाचें काम तें जातलेंच. तुमी स्ट्रेस कित्याक घेता, ओवर थिंक कित्याक करता, हें करूं नाका. मेन हेल्थ सांबाळपाक जाय, कारण हेल्थ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जें तुमचें फुडलें लायफ सांबाळपाक जावं तुमचें करियर जावंक जाय न्हू जाल्यार. आतां तुमी नाटक करपाक जाय ना, रिहर्सल करपाक जाय. खायना जेयनासतना जर रिहर्सल करपाक लागले, थंयसर जर घुंवळ येवन पडलो, हॉस्पिटलान व्हरून घालचें पडलें, जाल्यार सारकी केली रिहर्सल, सारकें सांबाळ्ळें, मागीर फाल्यांचो परवाचो शेड्यूल हॉस्पिटलान गेलो बरोबर. सो हांव हें म्हणटा की तुमी हेल्थ पयलीं सांबाळा, ओवर थिंक करूं नाका. जें घडपाचें आसा तें घडटलें. तुमच्याच टॅलंटाचेर तुमी डावट करूं नाका. टॅलंट आसा तो कोण काडून व्हरपाक शकना. तुमच्या भितर जो टॅलंट आसा तो टॅलंट तुमच्याच भितर उरतलो अशें म्हणटा. आमी एक टायम आसलेलो की आमचें जालें नाटक, रिहर्सल जाली, रिहर्सलीच्या टायमार अमके मास्तरान कितें सांगलां लक्षान धरलें, फाल्यां ते प्रमाणे रिहर्सल केली, नाटका दिसा नाटक प्रेजेंट केलें, घरा कडेन येयलें, घरा कडलें लायफ स्टार्ट, थंयसरलें तें परत चिंतप ना, अशें आमचें आसलेलें. आतांचें हें पळयत जाल्यार म्हाका तुमकां कित्याक दिसता पूण अशें कित्याक जाता आसतलें काय, लायक वाय डू यू थिंक ह्या जनरेशनाकूच इतलो स्ट्रेस कित्याक, तुमच्या वाय इज इट इज बिकॉज आमचें कंपेरिजन चड वाडलां, कॉम्पिटिशन वाडलां. सो तुमकां तो एक तरेचो भंय आसता की ना म्हाजेंच बरें जावंक जाय, म्हाजेंच बरें जावंक जाय. अरे हांव म्हणटा ऑफकोर्स जातलें. हेका लागून तुमी टॅलंटाचेर डावट करूं नाका म्हणटा हांव. तुमचो जो टॅलंट आसा तो तुमचो आसा, तुमच्या भितर आसा, तो कोण काडून व्हरपाक शकना. जें तर आसा तुमचे कडेन बरें न्हू, ऑफकोर्स बरेंच प्रेजेंट जातलें. हो विश्वास दवरा पयलीं, आनी तो विश्वास नासप म्हणजेच ओवर थिंकींग. तुमी तेजेर विश्वास दवरूंक ना तुमच्याच टॅलंटाचेर, अशें सारकें जालें ना. नो डावट आयज काल आनी आयच्या जनरेशना भितर खेचाखेची चड चल्ल्या, म्हणजे एका सकयल ओडून हांव कशें फुडें. आमच्या टायमार तशें नासलें. आमी म्हणटालीं येया वांगडा या, वांगडा फुडें सरोया आनी वांगडा आमी नांव कमोवया. आतांच्या राजदीपाकूच पळया तुमी, राजदीपान तेन्ना त्या टायमार फुडें सरोन ताणें एक ग्रूप घेवन तो फुडें सरलो सो सगळ्यांचीच नांवां जालीं. राजदीपाचें मातशें चड जालें, बाकीच्यांचें कमी जालें, पण जालीं. सो वांगडा घेवन गेलो तो सगळ्यांक. आयज काल तशें जायना. तेका कसो सकयल ओडून हांव त्या खुर्चेर बसतलो हें पळोवपाक वयता, गरज ना. आनी तूं प्रामाणीकपणान जर रंगदेवतेची सेवा करता आसत न्हू, ती रंगदेवता मागीर खंयसर तरी तुका पळयताच, ती तुका केन्नाच सोडची ना. हो विश्वास दवरा, तिजेर विश्वास दवरा, रंगदेवतेचेर. तुमचो स्वताचेर सुद्दां विश्वास नासत न्हू जाल्यार तिजेर तरी दवरा, हें म्हणटा हांव.
आय थिंक आमचे लक्ष आय थिंक हेर कडेन चड आसता, दुसरे कडेन चड आसता देन आवरसेल्फ. एक्झॅक्टली. आय थिंक वीच इज वाय चड आमचे कंपेरिजन चड जावपाक लागता, स्ट्रेसूय चड जावपाक लागता, एंड वीच इज वाय वी आर कॉन्स्टंटली वर्किंग इम्प्रुवींग आवरसेल्फ. बेस्ट वे कितें जाणा, तुमी तो कितें म्हणटा, तेणेन कितें म्हटलें, तेजें आयज अमकें जालें, हेजें आयज तमकें जालें, ह्यो गजाली आयकपाच्योच सोडून दिवन आपल्या कामाचेरूच जर कॉन्सन्ट्रेशन दवरीत न्हू जाल्यार तुमकां बाकीचें कांय घडलेलें खबर आसचेंच ना न्हू. तुमी फक्त आपलें पळयता. हें जर चड जायत न्हू, एक कसली गजाल जर कळत न्हू तुमकां भायरसून आयच्या जनरेशनाक, तुमी तेंच घेवन बसता. आनी तें घेवन बसून, तो स्ट्रेस घेवन बसून आयज जें तुमचें बरें कितें जावपाचें आसलेलें पळय न्हू, थंयसरूय मागीर जाली खाल्ली माती म्हणटा तशें जाता. त्यापेक्षा ते चिंतू नाका न्हू, तुमचें कॉन्सन्ट्रेशन तुमच्या कामाचेर दवरा. मॅम, आणि तुमी एक बरी गोष्ट हेंय म्हटली की तुमी तुमच्या वेळार नाटकाच्या वेळार नाटक आनी घरा कडेन येवन स्विच बॅक टू नॉर्मल लायफ. आमचें खंय जाता की आमी थिएटरांनी वचून नाटक करता, घरा कडेन येवन तेच स्ट्रेस तेच चलता. म्हणजे जर तर 24 वरां आसा, त्या 24 वरांतली 18-19 वरां तुमी तेच चिंतपाक वयता, तेच न्हिदेन सुद्दां तेच आसता, तेच चिंतता. हांवें शेफाली वयल्यान सांगता न्हू, हांव शेफाली कडल्यानूच हांव पळोवन सांगता, आनी हांव ताका 1000 फावटी सांगता, गो स्टॉप, हांगा तूं नॉर्मल जा, आमचे कडेन उलय, आमी आसा, आमचे कडेन उलय, घरांतलें लायफ घरांतल्या सारकें जग ना. तेजे ते तितूनच एकदा ते भितर घुसलें, तितूनच कंटिन्यू तितूनच आसता ते. म्हणजे ओवर थिंकींग म्हाका आवडना. हांव ताका खूब फावटी सांगता, आनी तितलोच टायम सांगता, तितलोच टायम परत आसलेले तशेंच जाता तेजे कडेन. ते कोण जाणा कितें तुमचें कशें कितें म्हणून म्हाका. बट हो एक लेसन लायक शिकपा सारको मॅम. आयच्यान हांव तरी आय वील एटलीस्ट फॉलो दीस, एंड की कामावयली गोश्ट फक्त कामार, घरा कडली गोश्ट घरा कडेन. बिकॉज आय थिंक आमी आमचे आर्ट लायफान इतले घुसलेले आसता की घरा कडेन मागीर फॅमिलीक सुद्दां वेळ दिवपाक पावना, आनी घरा कडेन कितें जाता कितें ना ते गजाली खबरूच आसना. एक 4 दिसांनी आयज हांवें एज मदर हांवें सांगलें समज अशें अशें जाला गो, हें तुज्या लक्षानूच आसना. 4 दिसांनी परत हांव तीच गजाल सांगता, तूं म्हाका म्हणटा केन्ना गो, तुवें म्हाका सांगूच ना. ती ऑलरेडी सांगली हांवें तुका, पूण तुवें तेन्ना ती आयकूनच घेवना, हें म्हाका खबर ना. सो तूं कितें करता, तूं आपूण स्ट्रेस घेता ते घेता, म्हणजे भुरगीं आपूण स्ट्रेस घेता ते घेता, प्लस म्हाकाय स्ट्रेस दिता एट द सेम टायम. म्हाका अशें दिसता की अरे 26, 27, 28 वर्सां हांव नाटक करता, हांवें केन्ना अशें केलें ना, हेंच कसलें तरी नाटक करता अशें म्हाका जाता हगसर. आनी हांव म्हणटाय ताका खूब फावटी, तूं अशें कशें तरी नाटक करता काय म्हणून. आय थिंक आवर जनरेशन निड्स टू स्लो डावन अ बीट. मातशें सुशेगाद करूंक जाय. वी आर रनिंग टू मच अशें दिसता. खूब फास्ट धांवपाक सोदतात, पूण इतलो विचार करिना की आपूण घुस्पटून पडपाक शकता, हो विचार करिना. बरोबर, तो विचार करूनच धांवपाक जाय न्हू. उगीच स्लो अँड स्टेडी विन्स द रेस म्हणिना. करेक्ट. एंड ऑल्सो द हेल्थ. 2 गोष्टी हांव तरी गाठ मारून दवरता. एंड ऑल्सो न्हू, मेन हेल्थ. सॉरी, येस, मेन हेल्थ. बरोबर. मॅम, लेट्स टॉक अबाउट द सपोर्ट. आता तुम्ही कसो शेफालीक सपोर्ट केला, सेम वे सपोर्टीव लायफ पार्टनर मेळप इज अ व्हेरी, म्हणजे कितें म्हणटा तें नशीब लागता सपोर्टीव लायफ पार्टनर मेळप. तुमचे लायफ पार्टनरा बद्दल सांगा की हाव डीड यू ऑल मीट, आनी तुमी कशी मेळ्ळी, आनी इज ही ऑल्सो इन द सेम फील्ड ऑफ आर्ट काय कशें कितें? ना, तो ह्या फिल्डान ना, पण आमचे लव मॅरेज. सो ताणें प्रपोज केले, 2-3 वर्सां रावले, मागीर येस म्हटले. इन शॉर्ट ते सगळें. सो पण ताका न्हू पयलीं पासून हांव एक्टींग करता, हांव सिंगींग, मेन एक्टिंगा पेक्षा सिंगींग ताका चड आवडटालें म्हाजें. सो ताका कोंकणी नाटकां पेक्षा म्हाजी मराठी जी संगीत नाटकां आसतालीं पळय ती चड आवडटाली. ताका चड सपोर्ट आसतालो तेजो. आनी लोक जे कितें उलयताले, आतां लव मॅरेज म्हाज्याच गांवचोच तो, आनी गांवानूच आमचें जमलें सगळें. आईक बीन सांगलें लग्न, आनी बाबाचें म्हाजें अशें आसलेलें की ना, एकदां प्रेम केलें काय ना रोखडेंच लग्न करपाचें, मागीर आनीक त्यो भानगडी जावंक नाका. म्हणजे तेणेन सोडलें, दुसरे कडेन खंयसर जमलें तें आपल्याक नाका, एक केला तेजेच कडेन लग्न जावप अशें. सो तेणेन बेगीनूच लग्न, हार्डली 20 वर्सां कंप्लीट जालें म्हाका, 21व्या वर्सा म्हाजें लग्न केलें रोखडेंच. सो तेज्यान पयलींच हांव नाटकान आसलें न्हू, 17 वर्सांचेर सुमार स्टार्ट जाल्ली जर्नी. सो लोक उलयताले आनी लोक तेकाय म्हणटाले
एकट्यान ताका अक्षरशः अशें म्हटलें की तुका आतां मेळटा तें, ताका आतां बरें बरें कोण कोण व्हरपाक येता, ते बऱ्या बऱ्यान वांगडा नाटकान काम करता, ते आतां तुका मेळटले, ते तुका सांडून वयतले अशें. सो ताणें ताका निग्लेक्ट केलो. तो म्हणपाक लागलो आरे बाबा हांव जाणा तें कशें कितें तें, म्हणजे वो फर्स्ट सपोर्ट आसलो तेजो म्हाका लग्ना पयलींच. सो म्हाका कळ्ळें की वो म्हाका खूब सपोर्ट करतलो म्हणून. आनी ताणें केलोय बीन. ताणें म्हाजेर केन्नाच आज मेरेन केन्नाच डावट म्हणटा तो घेवंक ना. त्या बाबतीन आमची केन्नाच झगडी जावच ना. म्हणजे तूं तेज्या वांगडा कशें येयले, हांगाच कितें, तो म्हाका फूल सपोर्ट आसा तेजो आनी तेजो विश्वास आसा म्हाजेर. सो त्या विश्वासाक हांवेनूय पात्र रावपाक जाय हें म्हाकाय कळटा न्हू. सो तेकाय खबर आसा की हांव कशें कितें मनीस तें. चडशें म्हाजें अशेंच जाता की लेडी आर्टिस्ट म्हणटकूच चडशें दादल्यां वांगडाच उरतालें हांव. चडशें वचप येवप. ते म्हण एक आमची कला चेतना संस्था फॅमिली टायप. सो तांकांय सगळ्यांक वळखता तो. सो तेंच्याच वांगडा वयता, तेंच्याच वांगडा येता हेंय ताका खबर आसलें. पूण जेन्ना हांव दुसऱ्या खंयचे संस्थे वांगडा सुद्दां रोल केलो न्हू, जाल्यार सुद्दां तेजो म्हाका तितलोच सपोर्ट आसतालो. केन्नाच ताणें म्हाका तशें डावट घेवंक ना म्हाजेर. खूब सपोर्ट केला. एक हजबंड म्हणून लायक एक लायफ पार्टनर म्हणून ऑफकोर्स तेजे कडल्यान सपोर्ट आसतलोच, लायक आसता मोस्ट ऑफ द टायम. बट जेन्ना तुमी लग्न जाली तेंगेर गेली, हाव वॉज युअर मदर इन लॉज रिएक्शन टू दिस? मदर इन लॉ तेज्यापेक्षा सपोर्टिव्ह आसलेली. म्हणजे मदर इन लॉचे अशें आसलेलें म्हाज्या की ती म्हणटाली की ती तेज्याच भशेन, म्हणजे संदीप तिच्या भशेन, सॉरी संदीप तिच्याच भशेन आसा. सो आई कितें म्हणटाली म्हाका, आतां ना ती म्हाका, म्हणजे म्हाजी मदर इन लॉ म्हाका खूब लायक जाताली, म्हणजे भरपूर आवडटाली, म्हाका जाय आसलेली ती एक्चुली, पण गेली. ती म्हाका सदांच सांगताली की आगो तुका कितें कळना पळय न्हू, कामाचें बरें आसा, काम आपूण करता, तुका कितें कळना पळय तें शीक. एक घुमट वाजोवंक शिकोवंक येयलें थंयसर, तेन्ना तिणें म्हाका तूं चल तूं शीक, तूं चल तूं शीक अशें करप. आनी उमेद जाताली तिका. बरें हांव म्हण कितें साडी न्हेसना डेली, म्हणजे तेन्ना अशें साडी बीन न्हेसप अशें आसतालें न्हू, आनी म्हाजे कडेन साडी बीन डेली जमना. सो तिणें आगो ती साडी बीन मेकशी घाल, मेकशी घाल, तुजे कडेन जमचें ना तें अशें म्हाका सपोर्ट करप तिणें. सो म्हाका आवडटाली ती अशी भरपूर. आनीक एक गजाल, अशी येवन जाणटेली तिजे कडेन बसताली न्हू, आनी ती म्हणटाली, ती कितें कितें सांगताली, ती पेंटी तेंच्योच गजाली जाय, ते पेंटी घालता, म्हणजे जिन्स बीन घालता न्हू. आईन तिका बरी उतर दिलें. ती म्हणपाक लागली आगो ते पेंटी घालता तेज्या घोवाक मान्य, तेका मान्य, आमी कितें उलयतली, हांव कांयच उलोवचें ना, हांव ताका काय म्हणना. वयल्यान साडयां पेक्षा पेंटी बऱ्यो, गाडयांचेर बीन घुस्पटून पडना असलें बीन ती ताका सांगपाक लागली. म्हाका तिजें इतलें बरें दिसतालें ना. म्हाजी आई आनी म्हाजी माय एकूच भशेन कशें, म्हणजे अशें हांव ट्रेडिशनल कापड बीन जेन्ना न्हेसलें न्हू, बरें दिसता आसत जाल्यार तिणें म्हाका दृश्ट काडप अशें बीन करताली. म्हणजे म्हाका खूब आवडटाली म्हाजी माय, खूब सपोर्टीव आसलेली. मॅम, we are almost done with the podcast. आता this is going to be a quick Q&A round, म्हणजे कशें तुमी क्विकली आन्सर करपाचें. म्हाजो पयलो प्रश्न तुमच्या खातीर, तुमचे टॉप 3 फेवरेट मेल आनी टॉप 3 फेवरेट फिमेल एक्टर्स फ्रॉम गोवा. हय. मेल फर्स्ट राजदीप नायक, ओके, सेकंड सुशांत नायक, येस, आनी थर्ड आमचो सौरभ कारकानीस, येस. आनी फिमेल ऑफकोर्स म्हाजी डॉटर शेफाली नायक, ओके, सेकंड आंतोनेट डिसोजा, येस, आनी थर्ड माधुरी शेटकर. ओके. तुमचे टॉप 3 फिमेल एक्टर्स फ्रॉम बॉलिवूड. रेखा, ती म्हाजी फेवरेट, म्हणजे चडशें हांव तिका फॉलो करता एक्टिंगेच्या बाबतींत सुद्दां. सेकंड PC प्रियांका चोप्रा, आनी थर्ड आमची दीपिका पादुकोण. आनी फेवरेट हिरोज म्हाका पयलीं आवडटालो जितेंद्र. ओके. क्विक सांगचें म्हटल्यार जितेन, मिथुन दा आनी अक्षय कुमार. तुमकां तुमी म्हटलें प्रियांका चोप्रा आनी दीपिका पादुकोण आवडटा. वॉट इज दॅट थिंग दॅट यू लायक अबाउट दॅम? प्रियांका चोप्रा म्हाका एक्टिंग खूब आवडटा. दीपिका पादुकोण एक्टिंग आवडटाच म्हाका, पूण ती मनीस खूब बरी. तिच्या वांगडा न्हू म्हाका रोल, म्हणजे आमकां एक फिल्मान तेज्या वांगडा एक 10 दिसांची शूट आसलेली म्हाका,
आणि हे गहराया म्हणून हालींच जाला पळय कोविडाच्या टायमार त्या फिल्मान म्हाका 10 दिसांची शूट असली. तिका म्हाका आनी हांव आनी बंटी उडेलकर आमकां 10 दिसांची शूट असली. ती ज्या हितून रावल्ली बंगल्यान न्हू येवन त्या बंगल्याची आमी कॅरटेकर असलेली हांव आनी बंटी. सो 10 दिसांचो शूट. सगळे जाण ते शूटवाले आसा ते स्पॉट बॉया पासून ते कोण आसा ते एडी बिडी ते सगळे अग्रेसीव हे ते अशे तशे उलयता. आनी म्हाका खबर नासलें की व्हडल्या हिरोइनीक आमचे कशें आसा एक्टर्स म्हणटकूच आमचे आमी सांबाळटा प्रॉपर्टी सांबाळटा आनी एक्टींग करता न्हू. सेम एक सीन 2-3 सिनांनी हांव आसलें तेंच्या वांगडा. ती कोण ती आमची पांडे अनन्या पांडे. सो दिपिका जी असलेली न्हू म्हाका खबर नासलें की ही प्रॉपर्टी एकदां तिका दिली न्हू की ती परत घेवपाची तेंचे कडल्यान कोण तरी येवन व्हरता तेंचे कडेन प्रॉपर्टी दवरिना म्हणून. एक सादें मॅट असलें कसलें लायट वेट योगा मॅट ते ती अशी लावन येता आनी एक सादें लायट बॅग आसलेलें तिजे कडेन. सो तें मागीर म्हाजे कडेन ती दिता थंयसरल्यान चलत येता आनी हांव तेंचे कडल्यान तें बॅग घेता मॅट घेता आनी तांकां हडकिता हांसता आनी मागीर हांव तें बॅग आनी तें मॅट घेवन वयता. मागीर ती रावपाक वयता 4 जाणां. सो 4 ते कास्ट मेन कास्ट आसलेले तेंच्या वांगडा म्हाजी शूट आसलेली. सो म्हाका खबर ना की तें तिजे कडेन परत दिवपाक जायना म्हणून. कट जायना फुडें हांव कितें करतालें तें मॅट ते तिका परत घेवन येवंक जाय न्हू. हांव तें मॅट तें बॅग तिजे कडेन दितालें आनी हांव येतालें. तेवटेनच्यान तो एडी येयलो आनी आरे उस मामी को कोई बोलो मामी म्हाका मामी कॅरेक्टर उस मामी को कोई बोलो रे उसको दीपिका मैम के पास वो देती है सामान सब कुछ उसको बोलो. अरे म्हाका खंय खबर. हांव कशें करतालें म्हणजे आमी कशी एक्टर्स आसा की चल आतां परत रिटेक पडलो की आपलें सामान घेता आमी वयता. तेंचे कडेन तें दिवंक जायना दिसता. म्हाका तें खबर ना हें व्हरपाक परत तेंचे कोण मनीस येता म्हणून जावं हांवेंनूच तें परत व्हरप आनी थंय दिवप म्हणून. मागीर तेवटेनसून ही सायडीकसून एकटी येयली आनी म्हाका म्हणलेली दीपिका मैम के पास मत देना मेरे पास देना मैं उधर खड़ी हूँ. म्हणलें ओके आपको ये पहले बताना चाहिए था ना म्हणलें. म्हाका खबर नासलें. पण त्या बायलेन म्हणजे दीपिका पादुकोणान घेयनासतना रावूंक ना. तिणें म्हाका इन्सल्ट करूंक ना. तिणें हांवें दिल्ल्या फावटी तिणें तें बॅग आनी तें हें परत घेतलें म्हाजे कडल्यान. आनी एकटीच अशी आसलेली की तिच्या भोंवती तो ओरा आसलेलो कसो. ती चलतना सुद्दां अशी स्मायल दिताली बरी मनीस ती मनाची म्हणून कळटालें. एक्चुली त्या टायमार तिचें कितें तरी प्रकरण जाल्लें कितें हेजें ड्रग्साचें कितें तरी चालू आसलेलें त्या टायमार त्याच शूटाक त्या टायमार. ती हरशी खरें स्ट्रेस आसपाक जाय आसलेली पूण ती इतकी सेटाचेर इतकी डेडिकेट सारकी आसता जाणा आपल्या कामाक घेवन सारकी स्टडी करता इतली बरी बायल. म्हाका ती आवडपाक लागली. म्हाका ती तितली आवडनासली पयलीं पूण म्हाका तेन्नाच्यान ती खूब आवडपाक लागली. एज अ ह्युमन. हय हय एज अ ह्युमन. आनी बरी स्मायल दिवप तें हाय मॅम म्हणीन आपले अशी करून हांसताली बीन बरी सारकी. आनी तिची स्मायल तिचे तें डिंपल इतकी म्हाका आवडली ती तेन्नाच्यान भरपूर लायक जाली. म्हणजे अशें म्हणटा पळय मालकापेक्षा कुत्रो चड भोगता म्हणटा पळय तशें बाकीचे सरावंडींग एरिया आसता तेंची एक्चुली आसता ते आपूण व्हडलें समजता. आनी ती मेन आसा ती खरेंच काय बरी मनीस ती. पूण खूब दुख्ख जाल्यार ते फिल्मान आमचो एकूय सीन दाखयलो ना. माझे 3-4 सीन असलेले त्यांच्याच बरोबर मेन कास्टाच वांगडा. पण ते फिल्म इतले हे दवरले त्यांचे 4च जाणां पुरती कॉम्पॅक्ट दवरले कशें तेंच्यांनी. आनी एकूय फर्स्ट टायम हांव त्या फिल्मान म्हाका दाखयलें ना एकूच शॉटान दाखयला लॉंग शॉट लायल्लो पळय तितूंतल्यान हांव अशें चलोन गेलां तितलेंच दिसलां त्या फिल्मान बाकी आनीक कांयच दाखोवना. फर्स्ट टायम हांव खूब रडलां की इतले दिसांची शूट कोवीड टायमार सुद्दां वचोन हांवें केलें आनी एकूय सीन आमचो दवरुना म्हणून हांव खूब रडलें त्या टायमार. म्हाका खूब वायट दिसलें. नाजाल्यार म्हाका युजली फरक पडना व्हडलोसो हांव घेवन बसना पयलीं पासून स्वभाव तसो. पण फर्स्ट टायम हांव त्या फिल्मा खातीर रडलें कारण म्हाका ती मनीस आवडलेली भरपूर आनी तिच्या वांगडा स्क्रीन शेअर केल्यार हे दिसूंक जाय आसलेलें अशें खंयसर तरी दिसतालें म्हाका. पण तें जालें ना दिसलें. मॅम आय होप अँड आय प्रे की एक दीस तुमी आनी दीपिका पादुकोण सेम फ्रेमीन आसतले आनी परत पॉडकास्ट करतले. थँक्यू मॅम. तुमची तिसरो प्रश्न तुमची फेवरेट ऑल टायम गोवन मुवी खंयची गोंयची मुवी?
केस्तांव देखो फुसांव जे म्हाजेच फिल्म हांव जालें. कितें आवडटा तुमकां ह्या फिल्मा बद्दल? म्हाका फूल स्टोरी लायन म्हणजे जे तरेन डिरेक्शन केल्लें न्हू स्वप्नील सरान आनी जे तरेन म्हाका ताणें थिएटर आर्टिस्टांतल्यान कॅमेरा आर्टिस्ट म्हणून कन्वर्ट केले, जे तरेन शिकयले एक एक गजाली पळय न्हू, हांव खूब शिकले त्या टायमार. म्हणजे मेनली स्वप्नील सरां कडल्यान सगळे क्रेडीट तांकांच दितले ह्या फिल्माचे. जे कितें स्क्रिनीर जें दिसलां, जे कितें हांवें केलां, म्हणजे जे कितें कमेंट्स सुद्दां येयल्या म्हाका ऑडियन्सांतल्यान की वा इतल्या वर्सान तुवें थिएटर करून हे जे तुवें स्क्रिनीर जे कितें केलां तें वेगळेंच केलां म्हणून जे कमेंट्स म्हाका खूब जाणां कडल्यान येयले ते सगळे क्रेडीट स्वप्नील सरान. ओके. केस्तांव देखो फुसांव इज युअर फेवरेट. ओके. एक असो रोल मॅम जो तुम्ही तुमच्या नाटकांनी किंवा फिल्मांनी केला विच इज क्लोजेस्ट टू युअर हार्ट? संत गोरा कुंभार नाटकांतली संता जी आसा न्हू ती म्हाजी खूब फेवरेट आनी क्लोजेस्ट. त्या नाटका खातीर म्हाका बेस्ट एक्ट्रेस एवॉर्डूय मेळ्ळो त्या रोलाक. तितून त्या रोलान युजली कशें आसा संगीत नाटकांनी जेन्ना मराठी नाटकांनी हांव रोल करता चडशे म्हाका अशें रडपाचे रोल आसता. म्हणजे पळया एकच प्यालान सिंधू म्हण रडपाचेच रोल ते. मागीर आमचे ते राजा हरिश्चंद्र तितून तारामतीचो परत रडपाचे. पण हो एक रोल असो आसलेलो संता जितून सगळे तुजे शेड्स दाखोवंक मेळटाले. म्हणजे 9 रस आसा जाल्यार 9 रस आसा त्या रोलान. तितले रस म्हाका दाखोवंक मेळ्ळे त्या रोलान आनी म्हाका म्हाजो वन ऑफ द फेवरेट. कारण तो रोल करून म्हाका खूब जाणांनी अशें सांगलें की तुजें नाटक म्हणप तेंच्यांनी तें तुजें नाटक तो रोल बरयलाच तुज्या खातीर अशे कमेंट्स येवपाक लागले पळय. त्या रोलात त्या नाटकाचे आमी 35 कितें प्रयोग केल्या 35 प्रयोग केल्या आनी खूब कडेन म्हाका त्या रोला खातीर खूब जाणांनी ऑडियन्सांतल्यान प्रायजीस दिल्या. म्हणजे ऑडियन्सांनी अप्रिशिएट केला. अशें सुद्दां एक जागा आसलेली जे वर्कर्स लोक काम करतात तसले लोक नाटक पळयताले तेंच्यांनी 5-5 रुपया सगळ्यांनी एकट्या करून कॉन्ट्रिब्यूट करून म्हाका प्रायज दिला. म्हणजे ते व्हडले म्हाज्या खातीर की 5-5 रुपया जायना तेंच्यांनी सगळ्यांनी कॉन्ट्रिब्युशन केले. 5 रुपया म्हणजे कमी दिसताले तांकां म्हणून कॉन्ट्रिब्युशन करून तेंच्यांनी म्हाका प्रायज दिले. हे म्हाज्या खातीर व्हडलें. म्हणजे इतल्या जाणांक अकस्मात सगळ्या जाणांक म्हाजो रोल आवडलो, खरेंच आवडलो. आनी मेन जे डायरेक्टर्स लोक आसा पळय ते केन्नाय म्हाका अप्रोच जाय ते नाटकाचो तो रोल करपा खातीर जाल्यार ते म्हाका सांगतानाच अशें सांगता की तुजें नाटक जें तुज्या खातीर बरयलां तें नाटक अशें म्हटलें. म्हणजे हे म्हाका खूब बरें कशें दिसता. म्हणजे म्हाज्या खातीर हे व्हडलें एप्रिसिएशन म्हाज्या खातीर. संत गोरा कुंभारांतली संता. ओके. One piece of advice you wish you had received when you started acting? म्हाका अशें कोणें तरी सांगपाक जाय आसलें की बाय गो चल नाटक शीक. म्हणजे जे आयज म्हाजें बाय शिकलां तें म्हाका खूब फावटी अशें दिसतालें की कमी पडटा खंयसर तरी. म्हाका कळना. म्हणजे टॅक्निकल भाग कळना. अजून सुद्दां म्हाका मेकअप करपाक कळना. लायट्स आसा नाटकान. लायट्सान रावून नाटक करप हें जाणा पूण लायट्स घेवप कश्यो तें खबर ना. मागीर म्युजीक म्हण हांव फील करून उलयता तें म्हाका कळटा. पूण सेट आसा जाल्यार तो यूज कसो करप. म्हणजे ह्यो ज्यो टॅक्निकल गजाली आसा हय ते फॉर्मल एज्युकेशन वच आनी घे पयलीं. अशें कोणें तरी म्हाजो तुका पाठिंबो आसा चल तूं फुडें सर अशें म्हणून अशें हें सांगूंक जाय आसलेलें. आनी आय थिंक यू आर प्लेइंग द सेम रोल फॉर युअर डॉटर. या ऑफकोर्स म्हाका जें कितें मेळना तें म्हाका दिसता म्हाज्या चेडवान करूंक जाय अशें. Wow. Okay, ma'am. What is the best part of being an artist? बेस्ट पार्ट म्हणशी जाल्यार आमी युजली मनीस जन्माक येवप म्हणजे भाग्याची गजाल म्हणटा. पण एक कलाकार म्हणून जन्माक येवप ही सौभाग्याची गजाल हांव म्हणीन. कित्याक कारण एक तरेचो रिस्पेक्ट तयार जाता. लोक त्या नजरेन पळोवपाक लागता. एका बरें कळटा आमच्या पेक्षा चड कळटा तेजे कडल्यान आमी थोडें शिकून घेवया ही मेंटलिटी तयार जाता तेंची. आनी तुका एक बरें दिसता की लोक तुका लायक करपाक लागले. अशें सुद्दां घडटालें की एकदां हांव बसलां अशें आनी नाटक पळयता दुसऱ्यांलें आनी म्हाज्या कुशीक म्हाजें बाय बसलां ल्हान आसलेलें आनी ह्या सायडीक येवन एकटें आनीक भुरगें बसलें
आनी ते अशें बसला न्ही नाटक पळोवपाचें सांडून ते तुका पळयता अशें पळयता परत अशें करून म्हाका पळयता आनी हांव म्हणटा हे भुरगे अशें कितें नाटक पळोवपाचें सांडून म्हाकाशें परत परत पळयता. हांवें ताका 2दां पळयलें, हांव हांसलें ए बाय म्हणून अडकिलें. मागीर नाटक सोंपोवन तेजी आवय येयली आनी म्हाका सांगता ते तुजे अशे फॅन जाणा ते इतके मुरगाटला तुका फुड्यान बसून तुजें लक्षच ना तेजेर, तूं नाटक पळयता आनी ते तुका पळयताले, ते घरा कडेन तुज्यो गजाली अश्यो करता तश्यो करता असले बीन सांगपाक लागले. सो म्हाका इतलें दिसलें की एक आमच्या जनरेशनाक म्हणजे म्हाज्या टायमा वयले म्हाज्या वांगडची लोक म्हाका लायक करता ती करता पूण ही भुरगीं लायक करता हितून खरें जिखलें ना हांव. सो हें एज आर्टिस्ट म्हणून हें सगळें मेळ्ळें म्हाका, ही खुशी मेळ्ळी. आनी एक नाटक प्रेजेंट करून लोकांच्यो ज्यो ताळयो आसा, कुसुम मनोहर लेले म्हणून नाटक आसा पळय तें कोंकणीन हें केल्लें सुशांतान आनी एका लग्ना उपरांत म्हणून नाटकाक नांव दिल्लें. तितून जी मेन ती कॅरेक्टर आसता न्हू जी तिका भुरगे, तुवें नाटक पळयलां तें ना. सो तिका भुरगे जाता म्हणजे एक कपल आसता, ते कपल तांकां भुरगे जायनासता म्हणटकूच तो कितें करता दुसरें लग्न जाता. लग्न म्हणून कशें एक घोवान सोडलेली बायल तिका पटयता, तिका फटयता, तिजे कडेन लग्न जाल्ल्या भशेन करता, तिका भुरगे जाता त्या टायमार हॉस्पिटलान तिका नांव बदलून बायलेचें नांव, तो पर्यंत ही तेजी जी खरी बायल आसा ती तेंच्याच वांगडा रावता आनी ती एज अ नोकराणी तेंगेर रावता, मोलकरीण त्याच घरान आपल्याच घरान मोलकरीण जावन रावता. आनी जशें हिका भुरगे जावं नाका हॉस्पिटलान बीन नांव हिजें दिता, मेन बायलेचें आपल्या बायलेचें नांव दिता तो. आनी मागीर प्रूफ सगळें अशें जाता की तिजे भुरगे तिजे कडल्यान काडून घेता, तिका धांवणयता. सो ह्या नाटकान एका लग्ना उपरांत म्हणून म्हाका तो रोल आसलेलो जो भुरगे जाता तो तिका, आनी म्हाज्या ऑपोजीट आसलेले सुविधा तोरगळ ते तो रोल करताले. सो नाटक करता करता लास्ट मागीर तिका पिशें लागता, ती खूब ट्राय करता आपले भुरगे तेंचे कडल्यान घेवपाचे, सांगपाचें की ते भुरगे म्हाजे म्हणून, पूण ती एक्सेप्ट करिना, हिका धांवणून घालता. सो अशें तें नाटक आसलेलें. त्या नाटकान सुद्दां रोल करता करता सुविधा जे आसलेले पळय न्हू म्हाका जशें धांवणून घालूं नाका, प्रेक्षकांतल्यान एक गाळ येयली, सुविधा गाळ सोवली कोणी तरी, बायल मनशें न्हू सा फुडल्यांच्यान बुरशी गाळ मारली आनी म्हाका अशें जालें गाळ मारली अशें म्हणून. मागीर लक्षान येयलें ना ही नाटक सारकें सिरियसली पळयता. आनी हांव गेलें, म्हाका धांवणून घातलें न्हू तेंच्यांनी, नाटक सोंपलें, हांव पिशें जावन मागीर थंय पद म्हणटा म्हणजे बेश्टेच भुरग्या हातीन आसलेल्या भशेन अशें पद म्हणटा. सो ते पद म्हणटा म्हणटा लोक रडटाले तेन्ना त्या टायमार सारके रडोन, आनी ती बायल रावली बसोन, तिका तिडक येयल्ली. ती म्हाका नाटक सोंपोवन ती म्हाका येयल्यार सांगता कितें जाणा तूं कशें सहन केला, कित्याक सहन केला, तुवें ताका ओगी कित्याक रावलें, भुरग्याक कित्याक दिलें. हांवें म्हणलें आई तूं शांत जा, तें नाटक आसलेलें, तूं थंड राव, आमी एक्टर्स आमी एक्टींग केल्या, तशें कांय ना, तें एक बरयल्लें. सो तिका समजोवची पडली म्हाका. ती इवन तेका जो म्हाजो घोव जातालो न्हू तेका सुद्दां अशें मारपाक बीन कितें कितें म्हणपाक बीन लागली, म्हणजे इतलो इफेक्ट जाता पडटा तेंचेर, इतले घाळ मारली तेजे वयल्यान म्हाका कळ्ळें की कितें तरी हांगासर बिनसवाचें तिका लागलें तें. हय ती रावली ती मुद्दाम. आनी अशेंच आनीक एकच प्याला नाटकाकूय तशेंच जाल्लें, रविंद्र भवन कुडचड्या नाटक जाल्लें तेन्नाय तशेंच एकटी बायल रावली मुद्दाम, आनी ती बाय प्रोफेशन शी वॉज टिचर. ती म्हाका रावली आनी रडत आसा ही, म्हाका आफोवन येयलें, हांव गेलें, म्हटलें कितें जालें, सुंदर केलें म्हणपा, रडोनूच सांगता ही म्हाका. आनी म्हणपा लागली खरेंच म्हणपा लागली, एक सोरो पिवन म्हणपा लागली, मनीस म्हणपा लागली कितलो पर्यंत सकयल पडपाक शकता, कितले हाल करपाक शकता बायलेचे. कारण म्हाजें म्हणपा लागली आईचें अशेंच जाल्लें म्हणपा लागली, आपल्याक खूब लागलें आनी तुजी एक्टींग तितून म्हणपा लागली अशें. आनी ही रडटा आनी म्हाका हिका थारोवपाक जमना मातशें. ना आतां नाटक सोंपलें, तें नाटक आसलें, तुमी तशें चिंतू नाका, तें नाटक आसलें, म्हाजें काम फक्त एक्सप्रेस करपाचें आसलेलें, तुमचे मेरेन पावलें हें खूब जालें, तुमी मनाक त्रास करून घेवं नाका,
आमी सगळे आर्टिस्ट हे तांकां मागीर सांगचें पडटा. थोडे कडेन खूब कडेन अश्यो गजाली जाल्या. थोडे कडेन सांगचें पडटा की ना हें तशें न्हू, हें इवन केस्तांव देखो फुसांव फिल्म जेन्ना आयनॉक्सान लागलेलें तेन्नाय तशें एक कॅथलीक कपल सामकी जाणटी बावडी रडत रडत म्हाका मेळ्ळी. म्हाका म्हणपा लागली बाय गो तुवें बरें हें केलें आं, बरें एक्टींग कोताय तूं, लागली सांगपाक कितें कितें. आनी ही रडटा. हांवें म्हणलें माय तूं रडटा कित्याक? ना गो बाय तशें भुरग्याक म्हणून दिवपा जाता गो दुसऱ्यांक. हांवें म्हणलें तूं म्हणलें रडो नाका, तें फिल्म आसलें तें एक्टींग करताली आमी, तें घेवन बसो नाका. आवडलें मगे फिल्म, तूं रडटा तेजे वयल्यान फिल्म बरें आसलेलें कळ्ळें म्हाका म्हटलें. आनी थँक्यू सो मच म्हटलें. हांव म्हटलें तशें ना, जशें फिल्मान आसा हांव तशें ना, हांव खूब वेगळें आसा म्हणून सांगलें तिका मागीर. सो ह्यो गजाली अश्यो खूब घडल्या. आय थिंक मॅम दिस इज द पावर ऑफ बिईंग एन आर्टिस्ट. की म्हाका अशें दिसता की जे कोण आर्टिस्ट आसता तांकां वयर खंयच्यान तरी देवाचो हात आसता आनी वी आर द मिडिएटर्स टू द पीपल अरावंड. एक्झॅक्टली. आमच्या थ्रू लोकांक सूख मेळटा पळोवपाक. आमी खुबदां म्हणटा न्ही की एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीन कितें आसा, की कितें आसा तें अरे इंजिनियरींग इज द गूड डिग्री ऑर डॉक्टर जावप ऑर लॉयर जावप इज अ गूड डिग्री. बट इन अ वे दीस इज ऑल्सो अ ड्युटी न्ही की आमी लोकांचे खंय तरी कितें बरें करता. आनी आमी मॅसेज दिता न्हू तांकां थ्रू नाटक. आमी कितें तरी मॅसेज दिता की बाबा हें जावंक जायना, हें तुमी चिंतपाक जाय. सोडटा आमी लोकांचेर खूब गजाली नाटकाच्या थ्रू सोडटा की विचार करा हेजेर. बरोबर. विचार करपाची गरज आसा. एक चेडवाकूय तितलो रिस्पेक्ट. म्हणजे लाडली लक्षिका सारकिल्लें नाटक जेन्ना गव्हर्नमेंट स्कीम काडटा 1 लाख तांकां मेळटा तेन्नाच तुमी चेडवाक रिस्पेक्ट दितली, चेडवाचो आदर करतली कित्याक ताका 1 लाख मेळ्ळा म्हणून. तशें आसना. आयज काल दोनूय तितलीच इम्पॉर्टंट आसा, चेडूं तशें चेडोय बीन. ओके मॅम, खुबशे कितें गोश्टी जाल्या मॅम. एंड जालो पॉडकास्ट जालो असो हांव म्हणूं शकता. बट तुमी आत्तां उलयता उलयता एक बरी कॅथलीक एक्सेंटान तुमी एक बरी बायलेची मिमिक्री केली. एक तुमचो एक बारीकसो मिमिक्री सेक्शन घेवया मॅम. तुमकां सपोज कोणाची एकटी मे बी एक फेवरेट गोवन मे बी कोण पॉलिटिशियन आसूं शकता ऑर गोवन एक्टर आसूं शकता जेंची तुमकां मिमिक्री करूं शकता तुमी जाल्यार प्लीज. युगांकान एक 18 जून कलेक्टीव म्हणून प्रोग्राम जाता. सो ताका एक मिमिक्री बरयल्ली म्हाज्या खातीर गोविंद गावडे सरांची. सो हांव ट्राय करता. पण ते डायलॉग्स यूज करिना हांगासर, दुसरे डायलॉग म्हणजे तुकाच सांगता. सिद्धेश, हांवें तुका कितें सांगिल्लें? बाजारांत तूं वचून बरें इल्लें चिकन हाड सांगिल्लें. हाडलें तुवें? ना मरे. आतां एक काम कर, वच मरे आनी बाजारांतल्यान बरें इल्लें चिकन हाड, म्हाका खावपाक जाय. वाह ऑलमोस्ट टू गुड. वाह. आणि एक कितें जावंक जाय आनी एक कितें दिस इज व्हेरी नायस. ओके, वन ऑफ माय फेवरेट रवी नायक सर. येस मॅम प्लीज. जे म्हाका दिसता सगळ्यांचेच फेवरेट आसतले म्हणजे उलोवपाच्या बाबतींत तरी. आजकाल जी सगळे कडेन जी पळय बायलां सगळे तरेची जी बायलां आसा ती आसा, तांकां सगळें कळटा. तांकां तुमकां कितें दिसता बायलांक कांय कळना? आयज बायल मनीस खंय ना रे. आयज बायल मनीस सगळे कडेन आसा. ती रांदता, आयज उश्टे काडटा, ती पायलट म्हणून विमान उडयता, ती स्कूटर चलयता, सगळे तरेचें काम करता. आनी हे सगळे तरेचे जे काम करता ते तुमकां सगळे दादल्यांक कळपा जाय तें. हे तुमी पळय बायलांक आडयता तें बराबर न्हू, कळपा जाय. सो गुड मॅम. तुम्ही आता इतली वर्सां नाटकां केल्या और इतकी वर्सां तुम्ही फिल्मांनी काम केलां. तुमचो फेवरेट एक खंयचो तरी मनाक लागलेलो एक डायलॉग आसतलो, मोनोलॉग आसतलो विच यू वॉन्ट टू शेअर? ओके, मराठी तशें खूब फेवरेट आसा डायलॉग्स. पण मराठी नाटकान संगीत मान अपमान म्हणून जें नाटक आसा पळय तेतूंतले 1-2 डायलॉग म्हणून दाखयता. ह्या लक्ष्मीधराला द्रव्याशिवाय दुसरं काही दिसतच नाही. मला तरी नव्हतं का असंच वाटत, पण माझ्या डोळ्यात अंजन घातलं ते धैर्य धर्जिनी आणि माझी दृष्टी एकदम साफ केली. खऱ्या प्रेमाचा असा बाजार असू शकतो का? नाही म्हणायला गेले तर भामिनी
तुझ्या प्रेमाचा लिलाव आज 20 लाख 25 लाख असा का पुकारला जातो तर? खरं प्रेम म्हणतात त्याची आणि माझी अद्याप ओळख तरी झाली होती कुठं? खऱ्या प्रेमाला मोबदल्याची जरुरीच नसते, कारण प्रेम म्हणजे सुखाचा जणू झराच, त्याच्यापुढे आनंदाची पायरीच शिल्लक राहत नाही. मग प्रेमी जीवाला कसला लोभ शिल्लक राहणार? आणि मोबदला तरी तो कसा मागायचा? खरा तो प्रेमा सॉन्ग स्टार्ट. वाव वा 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 वा. मॅम, एक ही बारीकशी भेट आयज तुमकां आमच्या स्पॉन्सरा कडल्यान क्रस्टी हेवन. थँक्यू. येस. आयज फिश करी रायस ह्या प्रोडक्शना वांगडा हांवें पॉडकास्ट केलो आनी खूब बरें दिसलें यंग जनरेशना वांगडा काम करून. खूब एनर्जेटीक जावनूय हांव हांगसरल्यान वयता. सो तुमी बीन हो पॉडकास्ट पळयात आनी तांकां फिश करी रायस प्रोडक्शन तांकां फॉलो करा, लायक करा आनी सबस्क्रायब करा. मॅम, थँक्यू सो मच. तुमी आयज हांगा येयली म्हणून मुद्दम वेळ काडून. खूब तेंप जालो आमी तुमकां हांगा हाडपाक सोदता आनी इट इज अ प्रिविलेज टू हॅव द फर्स्ट लेडी एक्सक्लुसीव गेस्ट ऑन आवर पॉडकास्ट. खूब आमकां बरें दिसलें आनी खूब कितें आयज हांव गाटीक मारून हांवूय आयज घरा कडेन व्हरता. स्पेशली ते तुमी आमच्या जनरेशनाक जें कितें सांगलें. आय एम श्युअर आय एम गोइंग टू फॉलो इट. आनी देव बरें करूं मॅम तुमकां. थँक्यू सो मच. थँक्यू सो मच. तुमी म्हाका मुद्दाम जावन हांगा आपयलें म्हणून. येस. थँक्यू. थँक्यू.